सर्गींच्या भोव मोगाळा बापा, आमी तुका अर्घ येता, तुका आमी स्तुती करता, तुजें आराधन करता, तुका वर्णयता, तुका हरसयता, वंदयता, कित्याक तूं वर्तो देव, मोहनोत देव, आम्हा सर्वांचो बापाय तूं जावन आसय. देवांचो देव, रायांचो राय, धनयांचो धनी, अल्फा आनी ओमेगा, पयलो आनी निमाणो, आरंभ आनी अंत तूं जावन आसय. तुजें एकच उतरां सगळी सृश्टी तुवें रचले बापा, आनी त्याच तुज्या उतरां तूं सगळी सृश्टी तूं सांबाळून आसय बापा. त्या देखून आमी तुका अर्घ येता. तुजे सारकेचें स्वरुपाचें जावन मनशाक तुवें रचले बापा, तांकां अमर जिविता पासून तुवें रचले बापा. तुजे सारके जोड घेवन सासणाचे जिवितांत सारकेंचे दायजाचे 6 वर्सदार जावन जिवंक तुवें तांकां रचले बापा. त्या पासून हांव तुका अर्घ येता. पूण मनशाच्या पातका वरवीं तुजे दायज आमी होगडायले, तुजे सारके आमी होगडायले, तरी तुवें आमकां सांडूंक न्हय, तरी तुवें आमकां सोडूंक न्हय. बदला तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारीक धाडले बापा, आनी आमचे सोडवण केले, सुटका दिली, आनी नित्यवंतांचे भाग तुवें आमकां जोड दिले बापा. त्या पासून ती आमी तुका अर्घ येता. तुवें बसयल्या पवित्र मारिफा तूं आमकां त्या सोडवण्यांत आमी थीर रावचे खातीर आनी नवे व्यक्तिगत जोड घेवन तुज्या मुखार येवंक योग्य त्या जोडचे खातीर तूं आमकां सदांच तयार करनासय. त्या पासून तुजें उतर दिवन तूं आमकां नितळ करनासय, बेंडून आसय, सवारनासय. दिसान दीस तुजे सारकें पवित्रपण जोडचे खातीर तूं आमकां तूं आमच्या पासून वावर करनासय बापा. त्या पासून आमी तुका अर्घ येतना तोच पवित्र मुजेर आनी हांगा तुज्या मोगान येयल्ल्या सर भाव भयणीचे तूं धाड बापा. आमी सक्तांनी एका मनाचे आनी एका काळजाचेर जावन त्याच आत्म्याची कृपा जोड घेवन ही सुवार्थ आमी आयकूंक आनी गाजोवंक आनी स्विकार करूंक तूं हांगा आसल्या समेस्तांक तूं फाव कर म्हूण हांव मागता बापा. तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन, आमेन, आमेन. कशी आसात भाव भयणीनो? जायते जाणां बारी सोंपतात, बारी परजळ दिसून येता तोंडार. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक आज बरें पावडर घालून घेवन येयला ती? कित्याक म्हळ्यार सगळे एक वर आमी देवाची स्तुती केली. वैमू सतान आनी आत्म्यान बरोवन घेवन देवाची आमी स्तुती केली. देखून हर एक पटी हांगासर हांगा 9 वरां उबे रावंक येयल्या टायमार सबाजांचे तोंडां पळयतना एक तराचे परजळ, एक तराचो संतोश दिसून येता. आनी कोणाच हो संतोश दिसून येता सांगता न्ही. कोण पळया देवाच्या मोगान धांवन येयलात पळया. ह्या 8 वरांच्या रिती खातीर 7 वरां येवन बसला. थोड्या जाणां 7:30 येवन बसल्यात. आनी थोड्या जाणां आमकां प्रेजांचे सुखान जमून घेवन वेळार येवन बसतात पळया. आनी देवाच्या मोगान भरलात पळया. आनी येयल्या पासून देवाच्या उर्ब्यान भरलात पळया. तांचे थंय मात्र एक परजळ येवंक उजवाड दिसून येता. मैजे पळया सिनाय दोंगरार गेल्ल्या वेळार, देवाक म्हणून गेल्ल्या वेळार कशें ताजे कात परजळतली. कित्याक म्हण तातूंत दिला सरेस्पर लेगी उलयल्ल्या वरवीं ताजे मुखावळाचे कात परजळतले म्हण घेवन. त्याच प्रकार तो परजळ जायते आमचे थंय दिसून येता. मात्र न्ही किर्तनांत ती दावेदार सांगता ताजेर नदर लाया, तुमची मुखामळां परजळतले म्हण घेवन. तो परजळ आमी सदांच जोडून घेवन तो आमी सांबाळूंक आमी प्रयत्न करूंक जायची. आतां हांगासर हर एका म्हयन्यांत वस्तिरितर चलता वैमू. फाटल्या 6 वर्सां जावन हांगासर वस्तिरितर हर एका म्हयन्यांत जावनूच आसा. हे वस्तिरितर मस्त गरजेचें जावन आसा. आमी सांगता तें करूंकच जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार इतलें एक फावंडेशन आमच्या जिविताचें, आमच्या आत्मीक जिवितांत इतलें फावंडेशन जावन आसा. कशें घर नासतना फावंडेशन नासतना घर बांदूंक जायना या बिल्डींग उबारूंक जायना. त्याच प्रकार हे आमचो आत्मो आसा पळय, आमच्या आत्मो बळादीक जाय जाल्यार या त्या क्रिस्तांत आमी एकवटी जावन जिये जाल्यार ही बुन्याद शिकण भोव गरजेचें जावन आसा. शुक्रार संदार आमी येता वय, पूण जायते आमकां सत गूट मिस्तर आमकां कळी जाता वय, जायते आमी जोडटा वय. पूण कितें म्हणटा तें एक फावंडेशन जाय जाल्यार देव कोण, हांव कोण, देवसार कोण संपूर्ण रितीन पुरा बारीकेन रितीन ती आमी समजत जाल्यार वस्तिरिती चड गरजेची जावन आसा. आनी आमी चिंतचे नाका एक पटी वस्तिरिती केल्या आमकां सगळे सत गूट मिस्तर आमकां उगडापे जाले, हांव बरो नितळ जालो म्हण चिंतचे नाका. कित्याक म्हळ्यार अशे जायते भाव भयणी आसात, थोड्यांनी सांगले आसात, थोड्यांनी तुमी आयकार आसून पुरो हांगा साक्ष दिली, अर्घ दिले. पयले पटी वस्तिरिती केले, म्हाका कांय समजूंक ना. दुसरे पटी येयल्यो, तिसरे पटी येयली, मागीर 4-5 पटी थोड्यांना 6 वस्तिरिती जाल्ल्या उपरांत ती सुटका जोडलेली, या तांकां सत उगडापे जोडून घेतलेली, या ते आत्मो पवित्र आत्म्याचे सकत आनी जोडून घेतलेले जायते लोक आसात. सुमार 5-6 पटी येयल्ले येवन घेनी मागीर नितळ जाल्ले आसात. पयल्या पटी कांय जावना, दुसऱ्या पटी कांय जावना. देखून आमचो भाव विजय ब्रदर हर एक पटी वस्तिरितीन ते शिकवण्यान सांगता, तुवें देवाची उतर 100 पटी आयकले आसूंक पुरो, 100 पटी जाल्यार तुका कांय समजूंक ना. पूण 100 वंदने पटी तुका आयकतना समजूंक की पुरो म्हण घेवन
त्या देखून चीत दिवन आयकुची आनी आयकुची चड गरजेचें म्हणून आमचो ब्रदर केन्नाय त्या वस्तेर तरेन ते शिकोवण्यान सांगता. 100 फावटी आयकल्यार समजनातले लोक हे आसात. देखून एक फावटी जाले म्हणून आमी चिंतचे न्ही. कित्याक म्हणल्यार सभा जाण सांगले आसा. म्हजी आवय आसा तिणें आदल्या वर्सा वस्तेर ती केल्ली. हर एक वर्सा ती करनासा. थोडे फावटी वर्सान 2 फावटी केल्ले आसा. तिणें म्हाका आदल्या वर्सा सांगले. ह्या फावटी म्हाका वस्तेर ती केल्ली एक भारी बरो संतोश जालो बा. एक तरेचो म्हाका विशेश अनुभव मेळ्ळो जेजूतान. ह्या फावटचे वस्तेर हर एक फावटी कच्च्या वस्तेर प्रास एक विचित्र एक दुसरोच अनुभव हांवें जोडले म्हणून तिणें म्हाका सांगलें आदल्या वर्सा वस्तेर केल्ल्या वेळार. ह्या वर्सा तिणें वाटावळचे रितीर केले. देखून असं पहिल्या फावटी वस्तेर तिणें पुरात आमी चिंतचे नाका. मागीर तिणें सांगलें कित्याक म्हणून. पयलें म्हाका कोणा म्हणे बक्षी जाल्यार हांव बक्षितलें वय मुखार हांव बक्षितली पूण काळजांत इल्लोसो म्हणून म्हाका राग आसतलो. तांच्या विशयान चिंतना म्हाका इल्लें दूख जावचें हे राग येवचे आसले. काळजांत म्हाका बक्षूंक जायनातलें. पूण आदल्या वर्सा वस्तेर केल्या वेळार देवान म्हाका ती एक देणें दिलें काळजांत आनी बक्षूंक. आनी कोणाचेर विशयान चिंतना म्हाका कोणाचेर राग म्हाका येना. संपूर्ण हांवें सोडला. कोणाचेर म्हाका अशें म्हणून तिणें म्हाका सांगलें तिजे विशयांत. देखूनच आमी वस्तेर कितले फावटी करता तितले आमी बरें जावन आसा. कित्याक जायते सता गो टू मिस्टर आमकां कळी जाता. आतां एक फावटी केल्ल्या वरवीं कांय जायना वय मू पळय. आतां आमी नितळ जालेच म्हूण चिंता. एका वस्तेर बरेंच जालेच म्हूण चिंता. देव आमकां तशेंच जे म्हणून सोडटा गी अशेंच रावचे म्हणून जेन बरं आमी तुमी तशेंच रावचे आसला बरीत तटास्त जावन रावचे म्हणून देव आशेता गी ना न्ही गी. आमी कितें जोडलां पळय ते हेरांक आमी जोड दिवंक आसा. हेरांच्या उपकारा पडचे आसले या ताची सेवा करचे या ताची योजनांत आमी भरती जावन आमचे मारिफात आतां हेरांनी ते बरेपण जोडचे खातीर. आतां म्हाका भावार्थ मेळ्ळो हांव बचाव जालो. आतां म्हाका सत कळी जालें हांव म्हजेतलें जिवन घेवन हांव सरकार येता म्हणून जायना. कित्याक म्हळ्यार जायते लोक अशे आसात काले येतात बसतात वेतात. हँड्राबादार इकडे सांगलें पळय तुमकां उडास आसा की 3 सांगती 3 कितें शब्द मात तांकां आयकता की ये बोस आनी ओस. भायर वॉलंटियर सांगता ये प्रेज द लॉर्ड ये म्हूण सांगता. ताका ये म्हणल्यार आयकल्लें भितर ये म्हणल्यार सांगलें आयकल्लें. मागीर भितर हांगा वॉलंटियर्स आसा तांणी सांगतात बाबा हांगा बस भयणी हांगा बस म्हूण सांगतात बोस म्हणल्यार आयकल्लें. मागीर निमाणें पाद्रा पुरा जाल्ल्या उपरांत ओसा जेजू तुमच्या सांगाता आसा म्हणटना ओस म्हणल्यार आयकल्लें. ताका ये बोस आनी ओस तितले तांतूनच रावलात थोडे लोक. तशें जावंक नजो आमचे थंय. आनी की आमी चड आमी जोडूंक आसा. देखून केन्नाय आमी चिंतना की आमकां पुरा कळी जाले संपूर्ण जोडले आमी सांगूंक जायना. कित्याक आमी सांगपणान एक कडेन सांगलें आसा संपूर्ण कांय खातीर वावरा म्हणून. जसो बाप संपूर्ण तशें तुमी संपूर्ण जायचे परिपूर्ण जावचे ते वावरा म्हणून जायते शिकोवंक आसा भाव भयणीन. ती देवाची अगाध संपत निगूढ जाणवय मनशाच्या त्या जाणवायक त्या गिन्यानाक आटापूंक जायना. कितलेगी आमी शिकूंक आसा कितलेगी आमी जोडूंक आसा. किर्तनान ती सांगता दावीद राय तेजे कितें म्हणटात ताजे जाणवय म्हणजे गिन्यानाक ती आटापूंक शकना. कितली अगणीत रेवें प्रास चड ती जावन आसा. आमी कितले आमी सोदता कितले आमी उस्तिता कितले आमी जोडटा आनीकी चड आसा. आनीकी ताका मीत मेर नातले ती जाणवय ती जावन आसा. देखून केदीस आमी तटास्त जावचे न्ही. आतां वस्ते रितीचे विशय कितें येयले म्हळ्यार वस्ते रितींत एक जायते शिकोण आसा. तातूंत एक पाद्राबाचें एक शिकोण आसा वय मू खंयचें तें शिकोण जायते शिकोणा पैकी जायते एक शिकोण आसा. तातूंत जायत्यांकी आमकां आसत मिस्टर आमकां उगडापी जाला. एक शिकोण आसा कले शिकोण ती पयली दीस शिकोण जाणा जा देवाक तुज्या म्हणून वय मू ते शिकोण आमी जायते फावटी आयकलां. थोड्यांनी आयकून आतां ती शिकोण दिवचे बरें जाला तितले आयकलां सोंके पुरो तितले सत आमकां कळी जाला. बऱ्या रितीन देव म्हळ्यार कोण तो खंयसर बिडार करता तेजे व्यक्तित्व कितें सारकें कितें हे पुरा खंयसर तो ना हे पुरा संपूर्ण तें एक ल्हान भुरग्यांक शिकयलां बरी ते एक शिकोण पाद्राब दिता वय मू. आनी पाद्राबान घडले पयले कांतर तेच जावन आसा. जाणा जा मनशा देवाक तुज्या सर्गानी संसाराचो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भाय दुसऱ्या देवाक तूं सोदी नाका. जाणा जा मनशा देवाक तुज्या सर्गानी संसाराचो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भाय दुसऱ्या देवाक तूं सोदी. ते शिकोवन तुमकां उडास आसा गी. आतां परत एक उडास करया गी.
तुम्ही सांगशात गी देव म्हळ्यार कोण ताचे सारकें कितें सांगशात गी एक सांगून वसा पळया देव म्हळ्यार कोण ताचे आमी कितें जोडटा सांगा पळया देव म्हळ्यार मोग मागीर उजवाड मागीर जाणवय मागीर कितले सत शांती वय मागीर सत म्हाका एक शब्द जायची ते शब्द म्हळ्यार तुमी सांगते वसायची देवतान आमी ते जोडता ते कितें म्हणजे म्हाका जायची आनी कित्याक कृपा वय थोड्यांनी सांगले कृपा प्रेज द लॉर्ड ह्या विशयांत आज ही शिकवण जावन आसा देवाची कृपा विशयांत पाद्रा वारे एका टायमार मिसाच्या बलिदान वेळार सांगता न्ही गी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पळयतात मातसो एकवट तुमचे सवे आसो म्हणटात वय मू तुमी तुमचे सवे आसो म्हणटा वय मू देवाची कृपा विशयांत ही शिकवण जावन आसा आतां ही कृपा कित्याक ते देवान आमकां दिला कोणातान ही कृपा आमी जोडटा कोणातान ही कृपा वाळटा आनी आमी कृपा जोडलेल्या वेळार आमी कितें जाता खंयच्या कारणा खातीर ही कृपा दिला मात्र न्ही खंयच्या कारणा खातीर ही कृपा आमी होगडायता ही परत आमी जोडी जाल्यार कितें करी जाय ह्या विशयांत आमी जाणा जावया पयले आमी सारके आमी जाणा जावया ही कृपा कोणा मारिफात मेळटा आमी आयकुया जोहानचो वांजेल अवसर 1 आनी वळ 17 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 17 कितें सांगता कित्याक धर्मशास्त्र मोइजे मारिफात दिल्लें पूण कृपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिफात आयिल्लें कृपा आनी सत कोणा मारिफात मेळटा एक सत सट्टांनी मानून घेयचे तसले सत जावन आसा कित्याक म्हळ्यार जायते जाणां कृपा ताचे तन मेळटा हाचे तन मेळटा आनी कोणा तन वाळटा म्हणून चिंतून आसत ती कृपा ती तांकां मेळ्ळा आसूंक पुरो पण तांचे तन ती वाळना आसूंक पुरो न्ही आनीक वेळ आमी आयकुया लुकाचो वांजेल अवसर 1 आनी वळ 28 कितें सांगता लूक चॅप्टर 1 वर्स 28 कितें सांगता देवदूत भितर सरून तिचे लागीं म्हणालो तिचे लेगीत म्हणल्यार मरिया लेगीत तो म्हणालो नमान देवाचे कृपेन भरलेले नमान देवाच्या कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे सांगाता आसा ती कृपा कित्याक तिजे थंय दिसून येयली कित्याक सर्वेस्पोर तुजे थंय आसलो देखून ती कृपा आसली पूण कृपेचो दातार ती न्ही या कृपेचो दातार आनी कोण सांत या आनी कोण मनीस न्ही ती जोडूंक शकतात पूण ती दुसऱ्यांक दिवंक शकनात पूण कृपा वळटा केवल जेजू थंय मात्र आतां फाटी वचून आमी वाचया 16वे वळ एक फाटी वाचया जॉन चॅप्टर 1 वर्स 16 एक फाटी आमी वाचया ती कृपा कोणातन आमकां मेळटा म्हणून ताचे परिपूर्णतेतावन जेजू क्रिस्ताचे परिपूर्णतेतावन आमकां सर्वांक कृपे वयर कृपा लाभल्या कृपे वयर कृपा लाभला कृपे वयर कृपा लाभ खाली कृपा न्ही आनी की चड आनी चड कृपा आमकां लाभूनच आसा देवाचे आतां तुमी सांगले न्ही की मोग शांती मागीर समाधान जाणवाय उजवाड कृपा जायते देवाचे स्वभाव आसा पळय ताका केन्ना लिमीट म्हणचे ना ताका सीमा ना ताका केन्नाय गड ना कितले आमी जोडयत ताका केन्नाय ताका मीत मेर नातलेले अपरमीत म्हणून सांगता पळय इन्फिनिटी म्हणटात इंग्लिशांत कितले आमी जोडयत आमकां ते एक जोडूंक खुशी आसूंक जायची आमकां मोन आसूंक जायची कितले आमी जोडयत आमकां इतलीच कृपा पुरो म्हणून आमकां सांगूंक जायना जायते आमी कृपा आमी जोडूंक जाता आतां ही कृपा कित्याक दिला देवान आमकां खंयच्या कारणा खातीर दिला पळया ती कृपा आमचे खातीर कित्याक दिला गे म्हळ्यार खंयचे कामां आसा पळय खंयचे काम मनशा हातान जायना पळया ती कामां जाय जाल्यार देवाचे कृपेचे गरज आमकां आसा खंयचे वावर जावन दी खंयची सेवा जावन दी खंयचे संगती जावन दी जाणवाय जावन कितेंय जावन दी म्हज्या वरवीं जायना म्हणून मनीस चिंता पळया ते जाता केवल देवाच्या कृपे वरवीं मात्र जाता ते एक इंग्लिशान सांगता ग्रेस म्हणून सांगतात ते आमकां जायना म्हज्या सक्तीन ते जायना मनीस मस्तो आसता तो जावन आसले विशयांत कित्याक म्हळ्यार कृपा नासतना खंयची ती सेवा करूंक जायना कितेंय वावर करूंक जायना मात्र न्ही सेवा आनी वावर मात्र न्ही मात्र हेरांक बोगसूंकची जाल्यार हे बरी करणी करची जाल्यार दानदार करचे जाल्यार कोणाक म्हणजे खंयच्या म्हणजे उपकाराक पावचे जाल्यार या कुमो करचे जाल्यार कितेंय ते करूंक जाय जाल्यार देवाची कृपा जावंक जायजीच आसा आमच्या सक्तीन करता म्हळ्यार जे आमी सुफळ जायना ह्या मुखार एक आमी सरूंक जायना आमी चलवता देखून तुमकां जायते बडे अनुभव जाला आसूं पुरो वय मू हांगासर तुमी येतात सगळो दीस 8 वरां तुमी हांगा मागण्यार बसतात पाटी गेल्या उपरांत तुमकां पुरासण आळसाय या न्हीद झेम या कित्याक गेलो अशें तुमकां भोगला गी जायते जाणां सांगलें हांवें आयकलां म्हाकाय अनुभव जाला पाटी अशें रेतीर जावंक पाटी वताना एक नंबर वाऱ्यार गेल्यार बरी भोगना गी कसलो एक संतोश कसलो एक आनंद आमकां देवदत्तानूच उखलून व्हेल्लो बरी भोगना गी आमकां
कशी कित्याक म्हळ्यार देवाची कृपा तें काम करते आसा कांय पुरा चडना जावंक पळय तुमी दुसऱ्या जाग्यांनी गेलात फंक्शनाक गेलात आनी कोणाक मेळूंक गेलात मागीर पाटील येता मागीर कितले पुरा आसन कितले यो कित्याक गेल्लो कितले हिराराय कितले कारांदाय म्हणल्यार बरी बघता वय पण हांगासर आयिल्ल्या वेळार कितले वावर करून दी कितले न्हीद खळोवन दी थोड्या जाणांक राती न्हीद येना पूण हांगासर येवन कशें एक झेम काडी नासतना पुरासण नासतना न्हीद नासतना कशें आयकतात त्या कुरप्या वरी पुरा जाता भाव भयणीनो हे कुरपा जोडून घेवन आमी कितेंय वावर करूंक शकता आनी ताका येना मीत ना कितले आमी जोडयत कितले आमी जोडूंक जाता तितले आमी जोडयत पूण अशें जायते सांगते वरी ती कुरपा आमी होगडेता ती आमी मुखार जाणा जावया आनी हे सत कळे जाल्लो सांव पावलो आसा पळय ताच्या पत्रान तुमी वाचलं जाल्यार हरेका पत्रान सुखान आसतना एकच पयले ह्या निमाणे ताणें हे हरेका पत्रान ताणें बरयला सौम्याची क्रिस्ताची कृपा तुमचे सवय आसूं दी देवाचो मोग तुमचे सवय आसूं दी पौदत्म्या मारिफा तो एकवटो तुमचे सवय आसूं दी म्हणजे हरेका पत्रान ताणें बरयला जाल्यार तुमी वाचून पळया एकच सुरवेर बरयला ह्या निमाणे बरयला जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमचे सवय आसूं हर एक पिढी तो सांगता कृपे वरी तुमी बळा दीक जाया कृपे वरी तुमी बळा दीक जाया म्हणून आनी हे सत कळे जाल्लो तो बी जायते सांगतनी देवाची कृपा मागून घेवन तो सेवा करतलो ताकाय जायनातले ते मार ते जरबंदाचे मार ते बंदड ते उपास तांचे लोकांचे अंतकणे ती टिका या निंदा कितले कितें विश्वासघात इतले परत ताका मेळ्ळा रे तो कित्याक तो मुखार सरूंक शकलो कित्याक म्हळ्यार ताजे थंय देवाची कृपा वावर करनासलो नाजाल्यार ताकाय जायनातली देखून तो हेरांक धैर्य दितना बी येस्त जेजू क्रिस्ताचे एक कोडांत आसा त्या कुरपे वरी तुमी बळा दीक जाया म्हणून घेवन कशें सांगता पळया तिमोथीक बरयलें दुसरें पत्र अवसर 2 आनी वळ 1 कितें सांगता 2 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 1 कितें सांगता तर तूं म्हज्या पुता तिमोथी क्रिस्त जेजूच्या एकवटान आमकां आसा ते कुरपे वरवीं बळा दीक जा कोणाच्या एकवटान ते आसा जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान आसा त्या कुरपे वरी तुमी बळा दीक जाया म्हणून आनी दुसऱ्या कोणाच्या एकवटान ते कुरपा वाडना आसूंक पुरो तुमकां पळोवंक दिसूंक पुरो कुरपा म्हणजे तुमकां हेरांत दिसूंक पुरो देवाच्या सेवकांत दिसूंक पुरो भावांत दिसूंक पुरो भयणी पर्यंत दिसूंक पुरो ते पण आमकां जोडूंक जायना या सांता आसूंक पुरो आमी जोडूंक जायना त्या ब्रदरान सांगलें न्ही की फोंडान देवला ती स्तुती करूंक शकनात आनी कितें आमचे पासून मागोवंक शकनात खाली जीव असले मात करूंक शकता देखून जेजू क्रिस्ताचे एकवटांत आसले वरी कुरपा मेळटा आतां जेजू क्रिस्ताचे एकवटांत आसचें म्हळ्यार कितें रेती घेवनचे गी आतां तो बी एक बरो एक संकेत जावन आसा सांगात म्हाजे समय आमी सोडचे न्ही पूण त्या वरवीं आमी जेजू क्रिस्ताचे एकवटांत आसा म्हूण सांगूंक जायना हांव रेतीरेक येता विनवणेक येता आनी कितें वस्ती करता ते करता हे करता सेवा करता ते त्या जेजू क्रिस्ताचे एकवट म्हूण सांगूंक जायना तो एक तराचो भायलो एक गुर्त ताचो एक मोग आमी दाखयता वय जेजू क्रिस्ताचे एकवटांत आसचें म्हळ्यार कितें जो आसूं वांजेल अवसर 15 आनी वळ 4 कितें सांगता जॉन चॅप्टर 15 वर्स 4 कितें सांगता आमी आयकुया तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा जेजू हांगासरी सांगता तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा कशें तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फोळ दिवंक शकना कशें फांटो आनी वाल कशें एक जावन रावता पळय त्या प्रमाणे आमी एकवटीत जावन रावंक जायचे तेन्ना ती कृपा आमचें तें काम करता ह्या फोळ आमी दिवंक शकता तेका तर आमी गायता न्ही गी सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खाणांत आमी एकवटल्या सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खाणांत आमी एकवटल्या आतां जेजू तें एक जावचें म्हळ्यार कितें तातूंत 7वी वळ कितें सांगता 15 वर्स 7 कितें सांगता आमी आयकुया तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार रावशात जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत पुरो तुमी म्हजे थंय रावचें म्हळ्यार म्हजी उतरां तुमचे थंय आसूंक जायची ते उतर नासतना आमी कितेंच करूंक जायना आतां उतर आसचें म्हळ्यार कितें पूर आमी एक एक सोडून आमी आयकुया कितें उतर आमचें थंय आसचें म्हळ्यार कितें सगळो बायबल म्हाका भायट आसा ताचे अर्थ कितें जेजू म्हजे थंय आसा म्हणून न्ही तुमी अशें चिंता जाल्यार संवसारांत कितलेगी लोक आसात कितलेगी भाव भयणी आसात सगळो बायबलच ताणें भायट केला पिन टू पिन तांकां जाणवाय आसा पूण इतले जाणवाय आसून न्ही ताणें क्रिस्ता विरोधाचें काम करनासा क्रिस्त देवाचो पूत न्ही तो एक केवल एक प्राववादी जावन आसा तो मागलेलो न्ही तो देव न्ही ताची स्तुती करूंक ना म्हण घेवन अशें परगट करतले जायते भाव भयणी अनभरती अन्य धर्माचे आसात तुमकां कळीत आसूंक पुरो पळय बायबलाचें संपूर्ण जाणवाय तांकां आसा
बायबलाची जाणवाय हांव जोडला या सगळे म्हाका बायबल भायट आसा देखून ते उतार म्हजे थंय आसा म्हण सांगूंक जायना. ते उतार म्हणजे थंय आसचें म्हळ्यार कितें तातूंतच जॉन चॅप्टर 14 वर्स 23 कितें सांगता, जो हांवचो वांजेल हांवसर 14 आनी 20 आनी 3 कितें सांगता. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतार पाळटा. पुरो तो म्हजे उतार पाळटा. ते उतार पाळचे जावन आसा ताजो मोग या ताज्या एकवटान आमी आसा म्हणजे कितले फावटी आमी आयकलां न्हय की देवाचे तर आयकल्यार पावना ते पाळूंक जाय जे म्हणून पाळचे जावन आसा ताजो मोग जावन आसा. आयकूंक आमी जायते आयकता. जेजून एक कडेन सांगला न्हय की जो कोण म्हजे उतार आयकता आनी पाळटा तो खाटपार घर बांदलेल्या ते बुद्धवंत व्यक्ती सारके म्हणून कोण पाळटा खाली आयकल्यार पावना देखून तातूंतच मागीर 14 वर्स 25 एक पिटी आयकुया. 15 आयकुया. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 15. तुम्ही म्हजो मोग करशात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात. पुरो म्हजे उपादेश पाळचे म्हजे उतार पाळचे जावन आसा ताजो मोग करचे मात्र ताजे एकवटान रावचे. आनी ह्या एकवटान आमी रावल्या वेळार मात्र आमी कितें ती कुरपा जोडूंक शकता या आमी फळादीक जावंक शकता. ताजे एकवटान ताजे उतरच आमी आयकता पूण पाळिना ताजो मोग करिना तेन्ना आमी एकवटान रावन तांकां सांगूंक जायना. आमी कितले रितीन करीत कितले विनवणेचे मागणे घेत कितले काले सेवा आमी करीत पूण ताजे उतार आमचे थंय ते कार्यगत जायना या जिवे जायना जाल्यार आमी जेचे एकवटान ना आमी ती कुरपा आमी जोडिना आनी आमी होगडायता. कितले गी फावटी पात्रांबान सांगला न्ही की म्हजे उतर तुजे भितर म्हणून सांगता न्ही की म्हजे उतर तुजे भितर ते उतर आमचे थंय काम करीचे मास जायची त्या प्रमाणे आमी जियेची तेन्ना आमी ते एकवटान आमी आसता. पूण असली कुरपा आमी जोडल्या वेळार आमी जायत्या कारणां खातीर आमी होगडायता ते आमी जाणा जावया. पूण केदळ आमी ती कुरपा आमी होगडायता कशें पळया जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान रावल्या वरी ती कुरपा आमी जोडता पळया त्याच प्रकार मनशाच्या एकवटांत या मनशाच्या संबंदान रावल्या वरी आमी तितलेच आमी होगडायता. कितले आमी जेच्या एकवटान आमी आसा तितले आमी कुरपा आमी जोडता. त्याच प्रकार आमी मनशाच्या एकवटान रावता मनशाक चड वेळ दिता तांच्या संबंदान तांचो आमी चड मोग करता तांकां पयलो स्थानमान दिता जाल्यार आमी ती कुरपा आमी होगडायता. जायते फावटी आयकला परत आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 1 आनी 1 कितें सांगता. हे सहज जाणा जालो दावीद राय आपल्या पहिल्या किर्तनान पहिल्या अध्यायांत पहिल्या वळींत तो सांगता 1 ते 2 पर्यंत आमी आयकुया. जो मनीस खोट्यांचे बुदी प्रमाणे चलना पथक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगता बसना बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो बागी कोण देवाचे उतार धर्मशास्त्र नियाळता या जेचे एकवटांत आसा देखून जायते फावटी सांगला न्ही की हांव बाप कितें मंदिरां रावंक आशेता तुजे सोबे पळोवंक आशेता तुका नियाळ करूंक आशेता कित्याक चड आनी चड वेळ तो जेजू सांगता रावंक तो कुशी व्हरतलो कित्याक ताका ती कुरपा तो जोड आसलो. पूण तेच खोट्या सांगता नाश्त्या सांगता अधर्म्या सांगता बसतना ती कुरपा पुरा आमी होगडयता कित्याक म्हळ्यार तो एकवटच जावन आसा ती कुरपा होगडून कारण आमकां जाता. मनशाच्या एकवटान रावल्या वरी ती कुरपा होगडोवंक ते कारण जाता. देखूनच आमी चिंचे नाका थोडे पेटी आतां हांगा खोट्यांत हांव नाश्त्यांत हांव म्हण दिला पूण खोट्यांत हांव नाश्त्यांत मात्र न्ही थोडे पेटी अशें जावंक पुरो आमी भावार्थी लोकां सांगताय आमी आसूंक पुरो पूण आमी ती कुरपा होगडोवंक की पुरो. कशें होगडतात की म्हळ्यार तुमकां एक ते घडीत कळीत आसा जेजू 22 लोकांक विंचता वयमू आपूण वचूंक कशें ते हाडल्या मुखार तांकां तो धरता आनी देवाची सुवात पाळट कर म्हूण सांगता. दोगांकच तो धरता तेगांकी धाडिना एकल्याकी धाडिना दोगांकच तो धरता आनी सक्काळी 22 जण ते वेतात. पूण पाटी आयल्या वेळार ताणें कितें सांगता ते येवन घेवन बारीक संतोशान तांणी पाटी येतात वयमू आनी कितें सांगतात सोम्या तुजें नांव काडल्यार पुरो देव सर सयती आमकां खा जाता म्हूण सांगता वयमू कोणाच्या नांवान तांणी गेल्ले जेवीच्या नांवान ते आमी सांगता मेळोंक जाय. कोणी तो भावार्थी आसूं दी कोणी ते क्रिस्ताचे म्हळ्यार आसूं दी आमी जेवीच्या नांवा पासून ह्या जेवीच्या नांवा खातीर आमी सांगता मेळना तर थंयसर ती कुरपा काम करिना. जेवीचें नांव पयलें आसूंक जाय. हे तर दोग जाणां गेल्ले तांचेच कुशेन तांचेच मजेन जेजू ना न्ही गे तो पळयना न्ही गे आमकां जायले प्रमाणे वशा म्हणून गेल्ले जाल्यार तांकां ते साध्य जाते नासले थंय एक वावर करूंक देवसा धाडूंक पिडेसांक गूण करूंक सुवार्थ दिवंक तांकां खंय साध्य जाते नासले. आनी पाटी येयल्या वेळार थकून पुरासणान ते येते आसले तशें जावंक ना. बदलाक तांणी पयले स्थान मान जेजूच्या नांवाक ते दिले जेजूच्या नांवान तांणी जें कितें केलें जेजूच्या नांवान तांणी केलें.
ताणें पाटी येवन सांगूंक ना हांवें 10 पिडेस्तांक गूण केले, इतले देंवसा धांवडले ना, तुजें नांव काडल्यार तें पुरा जालें म्हणून. देखूनच आमी भावार्थी म्हणटना आतां पळया सुरू आमी हांगा येतना हांगासर जेच्या पांयदळा येतना आमचे दिश्ट सर्वांचे दिश्ट जेजू क्रिस्ताचे मात्र आसली वय मू तिशी पळयांतलो कोण आसात कोण ना, हांगा शिकवणदार कोण कितें कांय आमकां कळीत नासलें, कोणाचें नांवय आमकां कळीत नासलें. पूण मागीर मागीर कितें जाता, पयलीं आमी दुकान खंतीन म्हणल्यार बरें येता, पूण आमचे कश्ट दूख पुरा पयस जाता, आमचेर आशिर्वाद पडोवंक सुरू जाता, आमचे दूख पुरा पयस जाल्यार आमकां संतोश मेळटा. पूण तेन्ना कितें जाता, जायत्यांचो वळख जाता. आतां वळख जावनचें कांय सूख न्ही, एकामेकाले उलोवंक आसा, एकामेकाच्या संबंधान आमी आसूंक जाता, कांय सूख म्हण सांगिना. पूण तें विपरीत जातना तें पुरा वायट जाता मागीर. कन्नडान सांगूं ना गी अतियादरे अमृत विशय म्हण सांगूंक ना गी, तें विपरीत जातना तें पुरा वायट जाता. आमी मनशाच्या एक वाटांत जाता ते साडवळांत आमी आसतना कित्याक म्हळ्यार आमी एकामेकाचे वळख आमी धरचे तें सारकें, हांव तें सूख म्हण सांगिना, त्या विरोधी हांव करिना. पूण कोणाच्या एक वाटांत आमी आसा पळया, ती कितले भावार्थांत आसा, ती कितले सक्तेन आसत म्हण घेन आमी तें पारखून पळोवंक जायची. आत्मीय पारखूनचें देणें आमचें तें आसूंक जायचें. हर एक पिटी तांचें उतर आमी आयकता, आमी चिंता हां पुरा बरें सामकें आमी स्विकार केला जायना. ह्या काना विशयान तुमी जायते पिटी आयकला, ह्या कानान तावन पवित्र आत्मो बी येता, देवसारी बी येता, दोगांक येवंकची वाट जावन आसा, हे कान जावन आसा. मनशाची कान आसा पळय, पवित्र आत्मो भितर येवंक शकता, ह्या खोटो आत्मो बी येवंक शकता. देखूनच तुमकां आसा पळय, कोणाक म्हणे आयकतना तुमी ती एक मिशीन घालून घेवची, कले मिशीन जाणात गी, आयकुनची मिशीन न्ही. कशें आक्वा गार्डान ते एक फिल्टर आसा पळया, उदक कशें नितळ करता पळय, तशें एक मिशीन घालून घेवची, फिल्टर घालून घेवचें हांगा कानान. कितलें म्हाका आयकूंक जाय जे, कितलें स्विकार करूंक जाय तितलें मात्र हांव आयकता, उरलें सोडून सोडा, थंय सोडून सोडा, आमकां नाका. कित्याक तें भितर गेल्या उपरांत मागीर जायते परिणाम, जायते एक वायट करूंक शकता. हर एकल्यान ती एक मिशीन सुखान आसतना घालून घेवंक जायची, कितलें तितलें हांव आयकता, गरजे भायर म्हाका नाका. तो ताज्या विशयान सांगता ताजें तें पण आमकां नाका, तितलें आमी जागृतायेन आसूंक जायची. आनी असो एक संबंध चड जाल्ल्या वेळार ती करपा आमच्या तान पुरा वायट जाता, ह्या पाठ जावन वयता. आमकां जे क्रिस्ताच्या एक वरांत आमी कितले जाय जाल्यार तुमी चिंतून पळया, कितले आमी होगडायला, नाजाल्यार त्या पवित्र सभेक जेजू सांगतना बी सुरवेलो मोग तुमचे कित्याक दिसूंक येना म्हणून ह्याच कारणां खातीर तांकां एकामेका थंय सदां चड जाल्ले, तांचे अभिप्राय घेवचे, आमचे अभिप्राय घेवचे. सुरू जाता पुरा प्रेज द लॉर्ड तानच. आमी आतां कोणी म्हणल्यार पयलें म्हणजे गेले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमेन म्हणटात, वय मुखार एक 2-3 देवा चित्रां उलोवंक पुरो. उलयतना एक भाव वयशान कितें एक वायट मेळ्ळें, मागीर सुरू जाता. तांतूंत मागीर नाका जालें ताका आनी लिंक जावन ताळ पडून गेलें, त्या जाळा जाल्लें, आतां जाल्लें, आनी एकलो भाव आनी एकली भयण, तशें अशें खंय व्हरता पळया. कितले गरजे भायर आमी उलयता पळया. उलोवनचें सूख म्हण खंय सारी सांगूंक ना, पूण कितें उपकारा पडनातले आमी उलयतना, ह्या सार्थक जायनातले आमी उलयतना, ह्या वायट आमी उलयतना ती कुरपा आमी होगडायता. कितले आमी कानांतल्यान आमी जोडलां पळय, ते आमच्या जिबेन आमच्या वंटांनी आमी आमच्या तोंडान आमी होगडायता, एकामेका विशयान उलोवन झर्तीकन घेवन. पळया आमी कोणाक म्हणल्यार प्रेज द लॉर्ड म्हणून घेवन देवाच्या नांवान सुरू करता, पूण निमाणें देखूनच आमी ते सांगले, ते दोग जाणां पाटे येयल्या वेळार कित्याक संतोशान आसले म्हळ्यार जेजूचें नांव ताणें सांडूंक नासलें. खंय सर गेल्यार जेजूच्या नांवानच ताणें प्रगट करताले, जेजूच्या नांवाकच ताणें महिमा दिताले. केन्नाय आतां कोणें नात म्हणजे ताणें एकामेकाच्या इश्टागत्यांत साडळांत तांचेच अभिप्राय, तांचेच मनोभावांत ताणें रावूंक ना. देखूनच तुमी आतां पवित्र आत्म्याचे कामा विशयी तुमी आयकलां जाल्यार पवित्र आत्मा आमकां कशें एकवट येता, ताजे पटी आमकां विंगडी करता म्हणून तुमी आयकलां वय पवित्र आत्मा थोडे पटी आमकां विंगडी करता. मात्र न्हय असलें एक काम केवळ कोण काळोखांचे येता पळय तांचे जावन विंगड करिना, थोडे पटी भावार्थी येताना तो विंगड करता, भावार्थी मनशां येताना तो थोडे पटी विंगड करता. आनी असले एक घडीत धर्मचे कृत्याच्या काळार अशें विंगड जाल्ले आसा. आमी आयकुया ऍक्ट चॅप्टर 8:4 धर्मदूताची कृत्या अवसर 8 आनी ओळ 4 कितें सांगता आमी आयकुया. धर्मदूताची कृत्या अवसर 8 आनी ओळ 4 कितें सांगता. पूण शिंपडलेले भावार्थी पुरो हांगा कितें सांगला, शिंपडलेले भावार्थी म्हूण सांगला वय पुरा शिंपडून गेलात, पुरा तिशी दिक्कापाल जाला. शिंपडचे म्हळ्यार गोत्ता न्ही गे, दिक्कापाल जावचे. एकलो उत्तराक गेलो, एकलो दक्षिणेक गेलो, आनी एकलो आनी खंय गेलो, खंयच्या वाटेन त्या वाटेन ताणें पळोवन धांवले. कित्याक म्हळ्यार थंय कारण आसा. वयल्या अध्यायांत पावल पवित्र सभेक दगदग सुरू करता. आतां पावला निमते हे जालें म्हूण सांगूंक जायना, कित्याक म्हळ्यार देवान ताका अधिकार दिल्ले, शिंपटे हांकां म्हण घेवन सांगा तर रावंक दिनाका. तांकां शिंपडूंक जाय आसलें देवाक. कित्याक शिंपडले ह्या वेगळे आसा जाले, विंगड जाले. आतां मुखार वाच. बरी खबर प्रगट करीत गेले. बरी खबर प्रगट करचे खातीर, देवाचे उतार प्रगट करचे खातीर हांगा तर देवान तांकां इल्ले शिंपडून सोडले. नाजाल्यार एकच देशांत, एकच जेरुसलेमांत, एकच मंदिरांत ताणें रावले जाल्यार मागीर तांचो काल येतलो म्हळ्यार देवाचो मोग इल्लें उणें जातलो, एकामेकाचो मोग इल्लें चड जातलो. मागीर आमी सदां काले देवाचे उतर, आज इल्ले कॉफी पिवंक वचया, इल्ले भोंवडेक वचया, इल्ले फंक्शनाक वचया,
फाल्यां आमी सुवार्थ करया. एकामेकाची वळख साळावळ जातना हे प्रसंग घडताले. देखून देवान तांकां तसा एक संदर्भ दिवंकूच दिवना, तसा संदर्भ येवंकूच दिवना. केन्ना बिजी दवरले. एकूच तो हेरोद फाटी पडटलो, या साऊल फाटी पडटलो, या रोमाचे अधिकार फाटी पडटले. कितले दुस्मान कितले तांकां विरोधपण येतले. कित्याक ह्याच कारणा खातीरच. मागीर तुमकां इल्ले विशय इल्ले शांत दिता म्हणल्या उपरांत एकामेकाची वळख जाता. मागीर तुमचे अभिप्राय दुसरे जातात. म्हजो मोग उणें जाता आनी एकामेकाचो मोग सर जाता. आनी तुमी म्हजे एकवटान तुमी पयस वेतात म्हणल्या खातीर तांकां देवान शिंपडून सोडले. आमचे मदीं थंय तो वेगळासार करता. जाल्यार तुमी पळया कशें वेगळासार करता गे म्हणून. कशें वेगळासार करता गे म्हणल्यार कशें पळय उजवाड आनी काळोख ताणें विंगड केलो पळय त्या प्रमाणे तो वेगळासार करता. भावार्थी मनशाक आड येवंक या भावार्थान तो चड येनाशे या फळ दिनाशे ताका आडकाळ हाडटा. कोण भावार्थान अस्तकत आसा तो आडकाळ हाडटा. आतां भावार्थी मनशाक दुस्मान पयलो देंवसार न्हय. कोण भावार्थान कोण अस्तकत आसा पळया तोच ताका देंवसार ताका हातेर जावन वावर करता या हातेर जावन ताका उपयोग करता आनी ताका फळ दिनाशें करता. कशें म्हळ्यार जेजून एक ओंपयाची ओपार सांगली वैमू तातूंत एक कडेन जेजू सांगता थोडे बी एक सुवातेर पडले पूण कांट्या सडकोटा मदें पडले. ते वेग्गी वाडले पूण वयर येवंक जावना म्हूण सांगता. वैमू हे कांटे सडकोटा जावन आसा एक अस्कत नासले भावार्थी या भावार्थत नासलेले म्हूण सांगे. म्हाका केन्ना एकच एक भिरांत ह्या जाग्यार. कित्याक म्हळ्यार आमी एकामेका पासून मागता ती येजी म्हजे इश्ट येजी म्हजे सैरी येजी म्हजे कुटुंबाचे जे मागता बरेंच मागचे बरेंच. पूण ती येयल्ल्या वेळार आसा पळय आमी जायत्या वर्सांत भावार्थांत आमी आसा जायते आमी जोडला पूण ती येयल्या तर नवी नवी ते येयला एक वर्स जालें या 2 वर्सां जालें आसूंक पुरो. तेणी आनी भावार्थांक घट जावना आनी तांकां ती आत्म्यान तांणी भरोवंक ना. तांचे सांगत आसतना तांचे उण्या भावार्थांत आमी चड लबदुंचे न्ही. तांच्या पयलेच्या इश्टागतीक आमी पाटी वेचे न्ही. पयलेचे स्वभावाक आमी पाटी वेचे न्ही. जायते बट तशेंच जातात. तेंचे ते उण्या भावार्थ आसा देखून काले सदां मागणें एक दीस फंक्शनाक गेला काले येता एक दीस मागणें करीत रावला काले येता. तांचे तेणें कितें म्हणल्यार आनीक अस्कत जावन आसा. तांकां आनीक सत कळी जावना. ते अस्कत सांगत आमी आसूंक गे आमी अस्कत जाल्या वेळार ते मागीर पुरा वायट जावंक पावता. जायते बट अशेंच जाता. एकलो भावार्थान घट आसता ताका भावार्थान अस्कत आसले तर ताका वयर येवंक दिनात. एक घरान जर तुमी पळया एका भावार्थी मनशान सगळे कुटुंबाचे जावंक साध्य आसा. वैमू आमी जायते पडे आयकला न्ही गी सोमेजोचे भावार्थ दवर तूं आनी तुजे घराणे बाचे जातले आनी पाद्रा बी एक धाकलो दिता न्ही गी त्या भावाचो सकयल बसता न्ही गी वय तशें साध्य आसा. पूण एका भावार्थ्यान एक खाली एक सगळ्या कुटुंबांत एकलो भावार्थी हांव बळवंत आसा म्हूण जायना. सक्कड एका मनशे जावंक जायची. आतां एकलो अस्कत आसा एकलो इल्ले ताका भावार्थ आसना थोडे पटी संवसार आसो थोडे हांगा येयला मात्र मागणेचो हांगा इसला मात्र जेजू संवसारान आसा संवसाराचो जावन कोण जियेता पळया तांचे निमतीच मागीर तो भावार्थी मनशा वयर येनाशे या फळ दिनाशे आडकाळ हाडटात. कशें गे म्हळ्यार इस्रायल लोकां विशीं तुमी आयकलां. इजिप्तांत भायर येतना सुमार 30 लाख कितले गे लोक आसले ते नंबर आमी सोडया. पूण कितले गे लोक तांणी भायर येयलो तांबडो दरी उतरून येयल्लो देवाची जायते आजापा विजमिता पळोवन ते येयल्लो. तो लोक कित्याक मदें घात ताणें धारण काळजीचे जाले ती देवाची दुस्मान जाले विरोधी जाले कित्या खातीर जाल्ले. तांणी तांचे जिवीत तुमी पळया साबार 400 वर्सां तांणी इजिप्तांत तांणी गुलामपणांत आसले. वयर 400 वर्सां म्हळ्यार कितले जाले. तांचो आब न्ही आबाचो बापय मागीर ताजो बापय मागीर तो हांवूय गुलाम म्हजो बापय गुलाम म्हजो आबय गुलाम आबाचो बापय गुलाम 4 तकलेवर एक ताणें गुलामपणांत आसात. आतां गुलामपणांत जियेताले मनशाची एक जिणी कशी आसूंक पळय तांकां एक हांकार म्हणसो येता गी. तांचे लेगीत आस्त ना बदीक ना जाणवाय ना शिकप ना कांयच ना. एक म्हणून गाडवा बरी या गाडवा पाश्ट तांणी पाश्ट जावन आसले. असले मनशा थंय असले एक हांकार येवंक या देवाचे विरोध या धारण जावंक कारण कितें. कित्याक म्हळ्यार त्या 30 लाख लोकां पैकी सक्कडेन न्ही धारण काळजाचे तातूंत केवळ थोडे लोक मात्र देवाच्या विरोधी ते जावन आसले. थोडे लोक मात्र जावन आसले. कशें गे म्हळ्यार एक पटी मयशे कितें करता 12 जाणांक वेंचता आनी त्या बासयल्या गांवांक धरता. त्या देशाची खबर काणा येया म्हणून 12 जाणांक तो धरतात. सुमार 40 दिसा उपरांत ते पाटी येतात. पाटी येयल्या वेळार पयले बरेंच सांगता हा तो देश बरो आसा निजा कितें मोव वाळटा निजा कितें दूद वाळटा तांचे थोडे ते कितें म्हणटात फ्रुट्स या फळां तांणी हाडटात पुरो बरें आसात. पूण त्या देशांत भितर आमी रिगोवंक आमी शकना. थंय अनाकेमाची संतत आसा तांचे विरोध झुजोंक जायना म्हणून हे 10 लोक एक तरेचे नकारात्मक उतरां उलयतात. वैमू हे 10 लोकांचे एक उतरां वरी पळया सगळे इस्रायल पजस देवाचे विरोध मयजेचे विरोध शीण उलोवंक लागता. सगळे इस्रायल पजस खाली 10 लोकांनी ते एक नकारात्मक उलयले कितले प्रभाव पडले पळय. 2 जाणां बरे उलयते आसत पॉझिटिव्ह ना आमकां जाता काले बनी जोशुआ जाता आमकां आमी वशेत देव आमचो सत्यवान तो झुजता म्हणजे कितले सांगा तांकां आयकूंक ना. ह्या 10 जाणां निमते कितले वायट जाले देवाचो क्रोधच मागीर देंवून येयले पळय.
सक्कडी देवान सांगून सोडल्या 20 वर्सां वयले कोणी थंय भितर रिगानात म्हूण सांगून सोडले पूण त्या कालेबाने जोशुआक मात ताणें बचाव केलो आनी कोणाकय बचाव करूंक ना कितले वायट जावंक पावले पळय एक खाली एक 10 मनशां निमती 30 लाख लोकांचो सगळो भावार्थ मोयजे सयते भितर रिगूंक ना त्या निमती अशेंत जायते पटी आमी भावार्थांत आसकत असल्यांक आमी आयकतना तांच्या एकवटान रावतना ताणें सांगलें सारकें म्हूण चिंतना देखूनच मागीर देवान हांगा सक्तांकी शिंपडून सोडले सक्तांकी पयस करून सोडले तुमी कितले बायबल पवित्र पुस्तकान तुमी पळया सक्कड हे भावार्थांक घर जावंक कारण कितें म्हळ्यार तेणी एकांत रावतले तांकां देवान सांगता रावंक दिवंकूच ना सांगता रावले वेळार मागीर तूं मेमे जाता मागीर वाटले बरे आवाज करता देवाक ते आवाज नाका तितलेच आमी सांगता रावन ब्रदर सांगता न्ही की सांगत असले वाटल्यो आनी केन्ना आवाज करता पळय ते आवाज देवाक ते तडवाना कित्याक म्हळ्यार ते आवाजा वरयत आमी पुरो आमी होगडायता जायते आमी होगडायता जेजूचो मोगाचो शीस जो हांव खंय पावलो निमाणे पातमोस म्हळ्यार दिवपाक पावूंक ना गी मागीर ह्या पेद्रो आनी खंय पावलो बाबिलोनाक पावलो तोमास ह्या देशाक गेलो आमच्या देशाक गेलो सकाळी पुराण शिंपडून गेले साम पावलो जाल्यार तो बंधन वचून रावलो वय मू जायती पत्रांनी बरयल्ले बंधन रावन बरयल्ले जावन आसा एकलोच जावन रावन तो बरयल्ले ते जावन आसा बरयल्ले थोड्या आसूंक पळय दुसऱ्याने बरयल्ले आसूंक की पुरो तो ताका ताचे हात आनी पांय बंधन घालतले तो उसारतलो आनी दुसरे ते बरयतले पूण आसलो तो एकलोच मात्र न्ही जेजूची वळख ताका जाल्ल्या वेळार तो कोणाकी मेळोंक वचना बदलाक तो खंयचे अरबिस्तानाक वचून घेवन थंयसर तो जेजूक जाणा जावन कुशी व्हरता म्हण सांगता पळय आयकुया गलतकारांक बरयल्लें पत्र हांव सर 1:17 कितें सांगता गॅलेशियन्स चॅप्टर 1:17 कितें सांगता ताका पयले पळय जेजूची वळख जाल्ल्या वेळार तो खंय गेलो म्हण सांगता पळय आपल्या पुताक हेर जातींच्या लोकां मदें परगट करचे खातीर ताका म्हजे थंय ताणें उगडापो केलो म्हजे थंय ताणें म्हाका उगडापे केलो ह्या वेळार हांवें खंयच्याय मनशा लागीं आलोचन घेतली ना खंयच्याय मनशा लागीं हांवें आलोचन घेतली ना वा म्हजे आदी दरंदूत जाल्लेल्यांक मेळोंक जेरुसलेमाक हांव गेलो ना जेरुसलेमाक हांव गेलो ना बगार तक्षण हांव अरबिस्तानाक गेलो आनी उपरांत दमस्काक पाटी आयलो साबार वर्सां थंय अरबिस्तानाक रावून घेवन जेजूच्या एकवटान रावून घेवन जायते जेजूशें ताका सत कळी जाल्या उपरांत मागीर येतो मागीर भावांक पेद्रोक केफासाक ह्या जुवांक आनी मेळोंक तो येता मागीर येता पयलीं तो जेजूच्या एकवटान तो साबार वर्सां तो पयस आसलो देखून जेजूच्या एकवटान आसले ह्या शिसांक सयते सत उगडापे जावना तितले सत गोट मिस्तेरा ह्या पावलोक उगडापे जाले तो आत्म्यान तो जेजूक तो वळखतलो हे प्राय जावंक पुरो कुडीन तिल्ले आजापा पळयले इल्ले शिकोण आयकले आसूं पुरो पूण ताणें आत्म्यान जायते सांगते तो जाणा जाल्लो एकांत रावूंक घेवन जायते लोकांक देव एकांत रावूंक घेवन जायते शिकयता नाजाल्यार आमी सांगता मेळ्ळ्या वेळार थंय या हांगा या आतां आदल्या फावटी पात्रां सांगलें न्ही आतां सुरू जाता फेस्तां परबो मागीर ते काजारां माजारां पुरो सुरू जाता थंय अशें हांगा अशें कांय जायना आनी भावार्थी आसकत असलेल्या लोकांची उतरां पळया तांणी कितें सांगतात जेजू गेला न्ही गे काजाराक जेजू गेला न्ही गे जेवणाक जेजू गेला न्ही गे ते परबेक निमाणे दिसा वचूंक ना गे तांचे उलोवण मागीर बायबलांत तांणी कोटेशनां काडून दितात पळया म्हळ्यार तांकां जाय प्रमाणे देवाची उतर तांणी गुणून सोडतात तांकां तांच्या बऱ्यापणा खातीर आत्म्यान जे येतालो मनशाक आसा पळय कोण भावार्थांक गट आसा पळय ताका संतोश पवित्र मरिफत मात मारता खंयच्या फंक्शनान मेळना खंयच्या मॉलान मेळना आनी खंयसरी मेळना खंयचे फिल्म पळयतना मेळना तो आत्म्यान रावूंक घेवन पवित्र कितें दिता पळय ते जोडून मात्र कशी व्हरता पूण कोण भावार्थान अस्कत आसा पळय तांकां हांव पळय एक कडेन सांगलो न्ही की पोटच तांचो धनी जावन आसा पोटच तांचो देव जावन आसा खंय जेवण आसलें थंय गेली आनी अशें सांगतले पळय जेजो गेला न्ही गी जेजो खावंक ना गी जेजो वचूंक ना गी जेजो त्या खातीर वेतालो गी काना शहरान त्या खातीर गेल्लो गी ह्या जेवणाक त्या खातीर वेतालो गी खंयच्याय जेवणाक तो गेला रे थंयसर तो देवाची तो प्रगट करिनातलो गी मात्र न्ही ब्रदरान एक फुडें सांगला तो जेवणाक बसला म्हणून बरयला जेवडला म्हणून बरयला गी तो जेविनातलो शिकोवनच तो दिवन येतलो ते कपटीपणाचे खंडन आसा न्ही गे माथेवस वांजलांत 23 वाचचे नाका ते सगळे आद्य आसा पळय एका फारिजेवाच्या घरा जेवणार बसल्या वेळार ते दिल्ले जावन आसा असं लंब शिकोण हाय तुमचे काटा म्हणून घेवन कोणा जेवणाक आपल्या आपल्या ताका असं शिराप घालून घेवन आयला जेज मदें घात मागीर शास्त्री घेवन जेजो तुजे उतर तूं आमकांय दूख येता म्हणटा तुकाय काटा म्हणून घेवन ताकाय सांगून घेवन येता ते सगळे शिकोण दिल्ले एका जेवणाच्या हातून गेल्ल्या वेळारत जेजो खंय खावंक जेवंक ताका जेवणाचे घाले पोवण गेल्ले गी सामारीचे स्त्रीक तो मेळ्ळ्या टायमार कितें सांगता म्हाका तान लागला म्हाका उदक दे म्हणटा पूण ते सगळ्या संभाशण तुमी पळय उदक पियेलें आसा गे खंय सरी ना मागीर शीस येवन सांगतात मेस्त्रीले जेव खा म्हण सांगतना जेवले आसा गी ना म्हाका देव बापाचे कुशी पाळचेच कुशी करचेच म्हणजे खाण आनी जेवण ताका जेवण खाणाचें कांय पडून वचूंक ना कित्याक तो जाणा आसलो येत खाणा वरवीस त्या येसावन मलगडपाचे हक्क होगडायले येस जेवणा वरीस ते इस्रायल प्रजा फुरपुरून नासन गेले येस जेवणा वरीस सुरू कोण ते येव ते फळ खावन घेवन
हे एस जेवणा वरी जायते लोक तेजो पाटलो करन येतलो मागीर विंगड जालो आनी धर्मजाच्या काळार जेवणा वरीच जायते मना भेद परत उठलेले मागीर 6 जाणांक ताणें नेमक केल्ले हे जेवणा वरी कितलें वायट जालां पळया जेजो खंयसरी आसा पळय जेवणा गेल्या वेळार तो शिकोवन दितलो आनी जेजो सैती आपले कोणाक आपूण दी जेवण जेजून तांकां सांगलें आसा पळया लुकासो वांजेल आवसर 14 आनी वळ 12 14 कितें सांगता लूक चॅप्टर 14 वर्स 12 to 14 कितें सांगता जेजू सांगता पळया कोणाक आमी आपूण दी जेवण सांगता पळया उपरांत आपणाक जेवणाक आपयलेल्यांकी तो सांगी लागलो तूं कोणायकी बऱ्या फाल्याक आपयतना तुज्या इश्टाक जावं भावांक जावं तुज्या सैऱ्याक वा तुज्या ग्रेस्त शेजाऱ्याक जावं आपोवंक वचनाका कित्याक तुवें आपयलेले बरी तेय तुका आपयतले आमकां जायल्यांक आमी आपयता वयमू सैऱ्यांक ग्रेस्तांक आमकां वळख असल्यांक कित्याक आमी आपयता म्हणल्यार आमकां कळीत आसा आमी आपयला बरी तेय आमकां आपयतले मागीर आमकांय जेवण मेळटलें आमचो संबंद इतलो जावन आसा भाव भयणीनो मनशाचो संबंद आसा पळय इतलो जावन आसा ते खाणा जेवणा खातीर मात ते सीमीत जावन आसा एक रिवाज पाळचे खातीर एक फेस्त पाळचे खातीर या खंयचे फंक्शनां पाळचे ह्या संबंदांत एक कोटंक देवान आमकां आपोवणें दिल्लें न्ही आतां इजायेन तर देवान सांगले आसा संबंध साडी नाकात म्हणल्यार हो संबंध न्ही सांगले हो संबंध कित्याक म्हणल्यार केरळा पर्यंत तूं आपोवणें दिता ते दाडा पर्यंत ते संबंध आसा आनी हो संबंध तुमकां केवल हे संवसारांत मात्र उरतले सरकार येवनसो ना भाव भयणीनो कितले तुमी पळया कितले फंक्शनां केला कितले काणको दिया कितले तुमी एकामेकाच्या मोगांत या नाजाल्यार तांकां तुमी खावया तांच्या हातूंत तुमी खाया हे संबंध आसा पळय केवल ह्या संवसारांत उरतलो तो सरकार ते येवनसो ना ते आत्मीक संबंध मात्र कशे भावार्थी लोक एका मनाचे जावन घेवन धर्मजाची शिकवण आयकोवच्यांत उंडो मोडच्यांत भावपणाचे एक तरांत आमी दाखयता पळय तो संबंध मात थंयसर उरता भाव भयणीनो एक कुटुंबाचो संबंध सैरांचो संबंध आनी कितें संबंध आमकां जाय प्रमाणे आमकां जायल्यांक मात्र आमी आपोवचे तांकां मात्र गिफ्ट दिवचे आनी त्या प्रमाणे आनी सभा जाणांक सांगचें आसा देवाचो आदर जोडून घेवन आमी फंक्शन करता म्हण घेवन तांणी कशें करचें गे म्हणल्यार पयले आतां फंक्शन एक 3 घंटाचें फंक्शन आसा म्हणचिंता सुरू एक 15 मिनटाचे कालेक एक मागणें केलें एक तांबोरी तेर्सगी काले शिकयलें 15 मिनटां मात्र मागीर 15 मिनटां उपरांत मागीर सुरू केलें एकल्यान डीजे स्टार्ट केलें आनी एकल्यान आनी केलें सुरू केलें एकल्यान बॉटल उक्ते केले आनी थोड्यांचे खबऱ्यो सुरू जाले आनी कोणाचे आनी कितें सुरू जालें आनी कोणाचे नांगा नाच सुरू जाले मागीर आनी थोड्यांचे म्हाका आपोवणें दिवना म्हाका मान दिवना म्हाका चंबो दिवना मागीर मारामारी सुरू जाले म्हज्या सभार तेंपा पयले म्हजेच एक फ्रेंडाचे बायेचे काजार आसले ताच्या कुटुंबांत बरें काजार ताणें केल्लें बरें तेणें म्हाका आपोवण दिलें सभार वर्सां पयले मागीर त्या कुटुंबांत खंय पुरा तयारी परत जाल्लो उपरांत माटवा दिसा खंय ताजो एकलो बाप्पू खंय तो बाप्पू कोण गे म्हणटा ताजेच घरांत तो आसा खंय ताच्याच घरांत तो रावता खंय ताजे सांगता वावर करता ताजे सांगता जी येता मात ते फंक्शनान ताणें ते आपोवणें दिवचें की या कोणाक आपोवणें जायते ताणें वावर केला ते माटवा दिसा बरें टायट जावन घेवन हेंचे विरोध गाळे दित्या खंय म्हाका आपोवणेंच दिवना तुमी हांव घरचो म्हालगडो जावन आसा म्हाका तुमी आपोवणें दिवना म्हाका मान दिवना म्हण घेवन तो गालाटे घालता खंय माटवा दिसा आसा सांगतच पुराक आतां सांगता मेळ्ळा ताजे उपरांत ताणें सपरेट ताका आपोवणें जायची हेच पुरा जावचें न्ही गी फंक्शनांत गेल्ल्या गाड्यांनी पुरा तशें जालें पुरा समाधान आमी होगडून घेवन ह्या मनशा सांगता मेळून घेवन आमी कितले आमी होगडेता आमी घेवन जाणा जावचे खातीर आमी सांगची बदलाक जेजो कितें सांगता मुखली वळ कितें सांगता आमी आयकुया पूण तूं जेवण करताय जाल्यार दुर्बळ्यांक पांगल्यांक तोंट्यांक आनी कुरड्यांक आपय कित्याक तो वळ तुजे रण फारीक करूंक तांचे लागीं कांय ना म्हणून तुका संतोष जातले नितिवंतांच्या जिवंतपणा वेळी तुवें दिल्लें तुका पाटी मेळटलें ते पूण तुका पाटी मेळटले हांगा जायते बरें तुमकां उलो दिला तुमचें कितें कार्य आसल्यार हांगा करा हांगा जेवण दिया म्हणून सांगलें आसा पूण कित्याक जेवणा खाणा खातीर न्ही भाव भयणी हे पूण जोडचे खातीर जेवणा खाणा खातीर कोणी हांगा येना सांपुले कडेन सांगिना गी जेवंक आमकां घर ना गी जेवणा खातीर म्हण न्ही आतां अशें केल्ल्या वरवीं एक जेवण दिलें गी या आनी कितें दिलें गी या कोण म्हणून एकलो पिडेस्त आसा एक दुबळो भाव भयणी आसा ताका आमी कुमो केले गी तांचे जावन आमकां पाटी मेळना आसून पुरो पूण एक बाकी उरता सरकार ते बाकी उरता थंयसर आमकां पाटी मेळटा पूण जोडचे खातीर एक वांटो जावन आसा खाली जेवणा खाणा खातीर म्हण न्ही मात्र न्ही कितले बऱ्या रितीन जायना गी हांगासर आत्मीक कार्य म्हणटना आमी सांगचें मात्र आत्मीक भाव आत्मीक भयणी वेचे पुरा संवसारीक कार्या खातीर आसा थंयसर देवाक स्थान मन आसा गी हांव जायते फंक्शनाक पुरा वचना त्याच कारणां खातीरच जायते फंक्शनाक हांव वचूंक हांव खुशी वरिना वसजित म्हणल्यार फंक्शना खातीर हांव वयता मागीर ते जबरदस्ती हांवें वेचें आतां वसजित म्हणल्यार फंक्शन म्हणल्यार कितें म्हणल्यार 5 वर्सां पयलें म्हजें काजार जालें त्या फंक्शनाक हांवें वसजीत नाजाल्यार म्हजें काजार जाता गी तसलें कितलें वसजित म्हणल्यार एक कारणा खातीर हांव वयता कुटुंबाचें वसजीत नाजाल्यार जायमको जायना म्हणल्यार तशें वयता बेश्टें खंयचे पुरा कडेन वचना आनी कितें वचना गे म्हणल्यार थोडे फुडें कितें जाता गे म्हणल्यार
एक आपण दिलो तो भाव या भयण कोण ते जावन दी जायत तो ग्रेस्त आसूंक पुरो तो तुमकां बरें जेवण दिता बरें तुमकां सुदारसिता बारीक सडगार करता दबाजो करता पूण तो दुडो खंय समजा आमकां कळीत आसा गी खंयच्या दुडोन ते फंक्शन करता आमकां कळीत आसा गी बऱ्या दुडोन करता गी घामाचो पयसो गी या कश्टा वामटेचो पयसो गी या एक नित्यवंतन या प्रामाणीकपणान जोडलेलो पयसो गी या ते सांगता न्ही रक्तचो दुडो गी कोणाचें एक पोट मारून घेवन कोणाक दुबळे धाकट्यांक वायट करून घेवन कोणाक मेळायचे आसले मेळनासतना ताणें जोडलेलो पयसो गी ते आमकां कळीत आसा गी सैतानाचें काम करून घेवन तो पयसो जोडटा आनी त्याच पयशांत आमकां व्हडलें एक संभ्रमाचें एक जेवण दिता तें जेवण आमी जेवता जाल्यार त्या ताच्या पातकांत आमी भागीदार जाता पुरा फंक्शनांत ती आमी वचूंक जायना भाव भयणीनो ते खंयचे निमती दिते आसा आमी समजूंक घेवचें ओ बरें केलें फंक्शन बरें बरें जेवण आसलें बरें आमकां सत्कार केले आमकां इल्लांक काणेको दिला म्हण घेवन पुरा कडेन वचूंक जायना कित्याक म्हळ्यार तो दुडो बरो ना आसूं की पुरो कोणाक गोतू आसा पूण थोडे कडेन आसात आतां आमचेच एक आदल्या वर्सा एक घरवकलाचें फंक्शन जालें तो मागण्यान आसलो भाव ताका हांवें पयलें सांगलें तुज्या फंक्शनाक हांव बेंगलोर आसल्यार रजा काडून घेवन येता म्हूण सांगलें कित्याक म्हळ्यार तो मागण्यात आसलो भाव आनी म्हाका तांचे एक रीत म्हाका पळोवंक जायचें आसलें आनी ताणें बऱ्यान ताणें चलोवन व्हेलें कशें आत्मीक रितीन हांगासर चलोवन व्हरता त्या प्रमाणे सगळे एक वर सुरूचे सगळे वर देवाची स्तुती करणं आराधन करणं देवाक महिमा दिवन सकट लोक आसले वाड्याचे लोक आसले फ्रिगसगरा आसले आनी अनुभवती लोक आसले सक्ता करत सगळे एक वर देवाची स्तुती करून तांच्या मागण्याच्या पंगडांत असल्यांक घेवन देवाची स्तुती करून बऱ्यान ताणें चलोवन व्हेलें मागीर ताजे उपरांत कांय संवसार रितीन कांय दाबाजो घेवपाचो पण कांय ना मागीर सिंपल रितीन एक जेवण दिलें मागीर ताणें कांतारा बी तशें पुरा जेवचे कांताराच घाल्ले खंयचे फिल्माचे ना खंयचे कन्नडा सॉंग्स इंग्लीश सॉंग्स कांयच ना पुरा बऱ्या रितीन बांदून हाडले आनी गेल्ल्यांक समाधान पाटी येतना बी आमकां बारी समाधान आमी पाटी येयली पुरा कडेन आमी वचूंक जायना पुरा आमी समजून घेवंक जाय तो दुडू खंयचो खंयच्या उद्देशान करता देवाक तें स्थानमान आसा की बेश्टे आमी वचूंक घेना पुरा विबारचें न्ही आनी तांकां आमी तशें विबाडना जो म्हणल्या खातीरच देवान थंय बिटी आमकां विंगड करतात ते आमी परत आयकुया ॲक्ट चॅप्टर 8 वर्स 4 दंदुची कृत्या अवसर 8 आनी वळ 4 कितें सांगता पूण शिंपोडलेले भावार्थी सगळ्यांनी बरी खबर परगट करीत गेले शिंपडलेले भावार्थी सगळ्यांनी बरी खबर परगट करते गेले जायते पडे आमी फळ दी जाल्यार कोण अनुभवर्ती आसा पळय ह्या भावार्थान अस्कर आसा पळय तांचे इल्ले पयस रावचे गरजेचें जावन आसा सक्ता म्हणटा आमी बसूंक घेन देखून सभा तेंपात एक मागणें केन्ना हांवें करचें जेजो कोण उजवाडांत आसा पळय तांकां काळा कशें लोकांक पयस कर म्हणून मागचें आनी देव म्हजो विश्वासी जावन आसा खंडीत तो आयकतलो म्हजें मागणें कित्याक म्हळ्यार हे भावार्थांत असल्यांक उजवाडांत आसा तांणी फळ दिवंक शकतात तांकां आड येतात तीच मोगाचें म्हणलेंच थोडे पडे अशें जाता की आपूण दिल्लोच भावार्थान अस्कर जावंक पुरो पूण येयल्लो न्ही गी जायते पडे जाता जायते पडे अशें जाता आपूण दिल्लेच मागीर निमणे भावार्थांच करता पूण मागीर येयल्ले भावार्थान घट जावंक घेना बारी धैर्यादीक जाता अशें थोडे पडे जाता तशें जावंक नजो कित्याक हांवें उजवाडांत आसल्या लोकांक इल्ले काळोखच्या लोकांक इल्ले पयस कर म्हण मागचें कित्याक ताणें विंगड जाल्ले शिवाय ताणें मागीर फळ दिवंक शकना कशें सांव पौलोन फळ दिलें पेद्रून फळ दिलें या जुआन फळ दिलें या तोमासान फळ दिलें त्या प्रमाणे मात्र न्ही आतां आनी खंयच्या कारणां खातीर आमी ही कुरपा आमी होगडेता केन्ना आमचोच आमी फायदो धरता त्या कारणा खातीर आमचेच फायदो आमी सोदूंक घेवन आमी जर तर आमी जेवचे एकवटान आमी येता तेन्ना आमी ही कुरपा आमी होगडेता आमचो फायदो धरचें म्हळ्यार कशें आमकां आनी की संवसार रितीन आमकां कितें काम जायची दिसपरतो ग्रास जायची भुरग्याचे जाणें जायची आनी कितें प्रासा न्ही गी म्हळ्यार भौतीक आशिर्वाद म्हणटा पळय ह्या कारणां खातीर आमी येता जाल्यार ती कुरपा आमच्या तान पयस वता कित्याक म्हळ्यार इतले फायद्याची देवान आमकां जोड दिला आमकां बरेपणा खातीर देवान इतलो एक त्याग केला इतले आमी जोडला उपरांत आनीकय आमचें एक मन आसा पळय संवसारीक गरजे खातीर आमी दवरता जाल्यार तेन्ना ती कुरपा काम करिना देवान आमकां फायद्याची जोड दिला गी ना कितले व्हडले फायद्याची जोड दिला पळय किर्तनाचो बूक अवसर 40 आनी 9 आनी वळ 7 आनी 9 कितें सांगता साम चॅप्टर 49 वर्स 7 to 9 कितें सांगता आमी आयकुया कोणूच मनीस आपणाची सडवण करूंक सकना आमी कोणूच आमची सडवण करूंक आमी सकना आपले सडवणेचे मोल देवाक फारीक करूंक ताच्यान जायना आमचे सडवणेचे मोल देवाक फारीक करूंक ते मोल दिवंक आमकां जायना जिवाचे सडवणेचे मोल करेन सोड ते मनशाचे तांकी भायर पळय मनशाचे तांकी भायर ते जावन आसा दुडू दिवन ससनाक जियेशें करूंक जायना दुडू दिवन ससनाक जियेशें करूंक जायना जियेशें करूंक जायना फोंड केदींच पळयन अशें करूंक जायना दुडो दिवन जावंक पुरो आमकां जायती व्हडली घरां बांदयत जायती आस्त करीत जायती आमी कितें म्हणटात कारां व्हडली कारां घेवत कितें करीत पूण आमी मरण अशें करूंक जाता की पूण पळय आमकां एक देवान कसले एक दायज भासयला पळय आमी केदींकच आमी थंयसर मरना देवाच्या एकवटान आसल्यार देवाच्या भुरग्यांक मरण म्हणचें ना जेजून सांगला न्ही
तांचें रूपांतर जातलें, ताणें केदेंकच मोडचें ना, ताणें जिवंत आसतले आनी ते सासनाचें आसतना ताणें जियेतले. असले एक फायदो ताणें आमकां येदलो आमकां जोड दिला उपरांत. आनी की म्हजे फायदे खातीर हांव हांगासर येता जाल्यार ती मागीर करपा मागीर काम करिना. म्हज्या फायद्या खातीर म्हाका येवंक वचूंक जायची. हर एकल्यान हिसारचें जावन आसा. हांव रेते येता, म्हाका कितें मेळटा? हांव दान करता, म्हाका कितें मेळटा? दांत एक वांटो दिता म्हणून म्हाका कितें मेळटा? रिटर्न्स कांय मेळटा. पुराय रिटर्न्स सतत पळय, म्हाका पाटी कितें मेळटा? सेवा बी करता, पूण म्हाका कितें मेळटा? म्हजो कितें फायदो आसा? ह्या सेवेंत आसा पळय, ह्या एक मागण्यांत देवाच्या भुरग्यांक आसा पळय, आमी आमचे आनीकय फायदो आमी जोडटा जाल्यार देवाक तावन आमी ती मान्यता आमी जोडून घेनात. बदलाक त्या काळार जावन दी आनी देवाक वळखले जावन दी केन्ना आसा पळय, हेरांच्या फायद्याक पडचे खातीर आमी वावर करूंक जायची. या आमकां देणें आसा म्हणून घेवन आमी सेवा करची न्हय, देणें आसा म्हणून घेवन वावर करची न्हय. आमकां उपकार लाभला देखून ते उपकारी मनोभावान ती सेवा जावंक जायची. केन्ना आसा पळय, आमी आमचें देणें आसा, म्हाका उलोवंक बरें कळीत आसा, म्हाका बरें ताळो आसा, बरें गायन करता, या आनी कितें वाचचें देणें आसा, आनी कितें उर्बा आसा, ती उर्बा आसा देखून वावर करची न्हय. बदलाक देवान म्हाका उपकार केला. वय म्हाका सडवण दिला, ताळ्या मेकल म्हाका सडवण दिला, ताणें म्हाका सुडका दिला, ताणें म्हाका ताचें दायज करून घेतला, म्हाका ताचो जीव ताणें बासयला. असले उपकार ताणें म्हाका दाखयला न्हय की त्या देखून हांवें उपकार बाडूंक जायचे. कशें ते 10 कोटकारा पैकी एकलो पाटी येयलो पळय, त्या प्रमाणे ते एका कोटकारा बरी आमी जावंक जायची. एकलो पाटी उपकार बावडूंक लागलो. तशें आमचें जिवीत जावंक जाय. ही आमी उपकारी मनोभावान करचें. ते कांतार आसा न्हय की, उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सौम्या करगा दिव्या देण्या पासोत ताज्या मोगा पासोत वर्त्या उपकार ताजो बावड्या. उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सौम्या करगा दिव्या देण्या पासोत ताज्या मोगा पासोत वर्त्या उपकार ताजो बावड्या. सांव पावलो हे सांगता, हांव फायदो जोडेना म्हूण सांगता. कोरिंथीयांक बरयलें पयलें पत्र हांव 10 आनी वळ 30 आनी 3 कितें सांगता. 1 Corinthians chapter 10 verse 33 कितें सांगता. हांव जाल्यार म्हजो स्वंत फायदो सोदिनासतना सोमेस्तांच्या फायद्याक पडाशें सर्व संगतींनी सक्तांक मानता तशें चलता. हेरांक फायद्याक पडाशें सर संगतींनी हेरांक सक्तांक मानू अशें हांव चलता म्हणून सांव पावलो हांगासर सांगता. पयलें जावंक ताजो फायदो आसलो, ताजो अधिकार, म्हाका जाणवाय जायची, म्हाका पदवी जायची, म्हाका ग्रेस्काय जायची, पयलें सावलो आसतना. पूण जेजोक वळ केल्या उपरांत म्हज्या फायद्या खातीर हांव जियेना, हेरांच्या फायद्या खातीर, हेरांक उपकार पडा जाय. आनी ताका वळखले भाव भयणी पळया, तो एक कडेन तो फिलोमेनाक पत्र म्हणलें, त्या पत्रांत तुमी वाचलें जाल्यार ओनेजीम म्हणलें एकलो आसता वयमू, एक भाव आसा वयमू, ताजे विशयान सांव पावलें कितें सांगता. पयलें तो उपकाराक पडनासलो, पूण आतां उपकाराक पडसो तसलो जाला, ताजें नांव आतां कितें तो जाला म्हूण घेवन ताका वळखलें. ते सांगता आसले सैती हेरांक उपकाराक पडटा तसले जाल्ले. ताणें आसले बरें रावून आनीकी फायदो जायची, आनीकी फायदो जायची, आनीकी बरें जोडपण जोडायची, आनीकी म्हाका मेळाची, आनीकी म्हाका मेळाची. त्या खातीर न्हय, आमचे हे वावर जावन दी, सेवा जावन दी, हे मागणें जावन दी, केन्ना आमी हेरांक उपकारा पडचे खातीर जावन आसा. म्हाका देणें आसा देखून हांव करता, म्हाका सकत आसा देखून हांव करता, म्हाका कितें दुडू मेळटा आनी कितें मेळटा त्या खातीर आमी करचें न्हय. सेवा करतना ती भियान ती सेवा करूंक जायची म्हणून सांगता. किर्तनाचो बूक अवसर 2 आनी वळ 11. Psalm chapter 2 verse 11 कितें सांगता आमी आयकुया. किर्तनाचो बूक अवसर 2 आनी वळ 11. भियान सर्वेस्पराची सेवा करा. भियान सर्वेस्पराची सेवा करा. तरतरून ताच्या पांयांक पडा. भियान थरथरून म्हळ्यार ताची सेवा आमी करूंक जायची. म्हाका देणें आसा, म्हाका उलोवंक येता, म्हाका तें येता, आनी कितें फायदो मेळटा आमी करूंक ना. देवाच्या भिरान धरून घेवन आमी ती देवाची सेवा करूंक जायची. आमच्याच फायद्या खातीर आमी आनीक सेवा करता जाल्यार मागीर अशें जातलें, मागीर देवच मागीर काण उडयतलो. एक फावटी तुमकां कळीत आसा की हांगासर म्हाका तें उडत कशें येयलें की म्हळ्यार ब्रदरची एक शिकोवणांत तेणें उल्लेख केल्ले एका भयणी विशयांत. हांगासर ती 7th आसली आनी आल्तराची सेवा ती करनासली. मागीर तिका ती सेवा गेली. पूण सभा जाणां सांगलें हांवें आयकल्लें त्या भयणी विशयांत, पाद्राबांक कशें ताका ती सेवा दिली, तेजी जिणी कशें पाद्राबाक कळ्ळें, अशें पाद्राबाक तेणें इल्लें सांगूंक सुरू केलें. ताका कित्याक दिलें गी ही सेवा म्हणून घेवन. म्हळ्यार ती निजाय कितें जिणे भायल्यान इल्लें पाडत आसली, वायट आसलें. आतां हांव तुमकां सांगता, देव जावन दी आनी कोणी जावन दी, कोणाकी एक अवकाश दिता जाल्यार कित्याक अवकाश दिता.
तेणी आनी कितें खोटेपण लोळोवन आसा जी पातका करीचे आमगे अवकाश दिता गी जी न्ही बदलून दी बरेपण जोडून दी हे सेवे वरी बरें जावन दी हेरांक उपकाराक पडोवन दी आमचो देव तसलोच न्ही गी आमकां आतां आमकां दया दाखोवंक ना गी तो आमकां दया दाखयता कित्याक म्हळ्यार आमी हेरांक दया दाखयची म्हणल्या खातीरच न्ही गी आमी आयकता न्ही गी लुका 6 आनी 35 कितें सांगता लूक चॅप्टर 6 वर्स 35 कितें सांगता लुका 6 आनी 35 कितें सांगता देवाचे एक स्वभाव पळया देवाचे एक गुण पळया पूण तुमी तुमच्या दुस्मनांचो मोग करा तांकां बरें करा पाटी घेवची आशा नासता उष्णे दिया तोवळ उदंड जावंक पावतलो तुमचो प्रतिफळ तुमी जातल्यात भुरगीं परमोन्नत देवाची भुरगीं जातली कित्याक तो अनुपकार्या आनी खोट्यांतय दयाळ अनुपकारी आनी खोट्यांत तो दयाळी जावन आसा तो अनुपकार केल्ल्या थंय आनी पातक्या थंय खोट्यांत तो दयाळी जावन आसा देखून आमी जायते फुडें आयकलां न्ही की नित्यवंताचेरी आनी पातक्यांचेरी तो पावस पड अशें करता भाग्यवंताचेरी आनी खोट्यांचेरी तो सूर्य उदय अशें करता तो पक्षपात करिना अशें पक्षपात करनासल्या आमी पक्षपात करूंक ना आतां पळया ती भयणी आतां ती निजा की लास्ट वेळेक ती सुदरूंक ना आतांय सुदरूंक ना मागीर ताका ती सेवा गेली आनी तूं कोणाचें सूख आसा ताका सेवा दिल्ल्यांचें सूख की त्या भयणीचें सूख आसा ताका अवकाश दिल्लो वय अवकाश आनी होगडे लेगीत ना त्या खातीर आमकां दिल्लो अवकाश आमी होगडूंकशें न्ही आनी की आमी त्याच आमी पातकान रावून घेवन म्हाका म्हणजे खुशी हांव करता म्हाका सकाळीं पळयता म्हाका जायतो फायदो आसा म्हणून आमी करता जाल्यार मागीर हांगा आमी चिंचे नाका आमी तो सोडवण आमी सदांच आमी जोडूंक येता मागीर देवाचो क्रोध ते देवान येतना हांव पळय मागीर ती आमी सोडवण आमी होगडायता कशें पळया ते सावलान होगडायले कशें जुदासान होगडायले कशें ते एलीच्या पुतांनी होगडायले आनी खुद्द एलीन सयती होगडायले देवान तांकां नासकांक उडोवंक ना गी एक पळय देवाच्या क्रोधाच्या हातांत आमी पडला उपरांत आपले देव मागीर तो पाटी सोडिना आतां इल्ले दोरी लांब सोडता आसूं दी वोस कितले पयस तो वोस म्हणून घेवन आमकां सांगता की ताणें इल्ले दोरी इल्ले पाटी सोडला आसूंक पुरो जायते फुडें आमी देवाचे तर आयकता पूण आमी आनी बदलना आनी आमी स्विकार करिना दिल्ल्यांचेर आमी रागार जाता पूण आमी स्विकार करना जाल्यार आसूं दी म्हणजे देव इल्ले पयस सोडता इल्ले वचून कितले पयस येता म्हणजे सोडता पूण खंयचे दिसा तो पाटी ओडूंक सुरू करता मागीर तो कोणाचेच तो आयकूंक ना देवाचो क्रोध म्हळ्यार तशें तो एक पटी ताणें ती दया काडली ते काकोळ काडले आनी ते क्रोध वचूंक सुरू केले मागीर तो कोणाचोच आयकूंक ना मागीर ते अर्नचे वरेक या ताका नाश करचे वरेक ताका मागीर तो एकन सोडता जाल्यार आमी आयकुया सरस्वतीचो क्रोध कशें म्हणून आमी आयकुया इजायाचो बूक 5:25 ओके देखून सर्वेस्पराचो क्रोध ताच्या लोकाचेर पेटता तांकां मारूंक तो आपलो हात उबारता पर्वत कामतात आनी तांची मोडी रस्त्यांचेर कोयरा परी पडतात मुखार तरी ताचो क्रोध शांत जायना तरी ताचो क्रोध शांत जायना ना ताचो हात अजून उबारलेलो आसा सरस्वतीचो क्रोध तो जावन आसा एक पटी ताणें हात उबारले मागीर तो पाटी करचो ना मागीर कोणाक तांणी कांय करूंक जावचें मागीर तोच मागीर लेख घेवंक तो सुरू करतलो खंयच्या इराद्यान ही कामां जावन आसा खंयच्या इराद्यान तूं येवन आसय खंयच्या इराद्यान तूं आनी कितें आसय केन्ना आमच्या फायद्या खातीर खंयचे आमी करूं ना बदलाक हेरांक फायदो पडच्या खातीर हेरांक उपकार पडचे खातीर आमी ही सेवा आमी हांगासर येवंक जाय हेरांक उपकार पडच्या खातीरच देखून हांवें सुरू सांगलें आमी आसले बरी रावंक जायना भाव भयण ते आनी की वाडवळ म्हळ्यार ते ग्रोथ जावनूच येवंक आसा आमची आत्म्याची वाडवळ दिसान दीस जावंकूच आसा आमी जोडला आसूं पुरो आतां हेरांक आमी दिवंक जायची हेरांक तांणी आमी कितें हेरांक उपकार पडचे या हेरांचो आत्म बचाव करचे तसलें जावंक जायची आमी आनी मुखार सांगचें न्ही हांव इतल्या वर्सां सेवेंत आसा इतली सेवा केला इतलें केलां तें केलां आमी आतां हो दीस येतलो की देव आमचे लेख इसरूंक तो सुरू करतलो आनी तो केदेंक आयकूंक ना 20 वर्सां जाली की 15 वर्सां जाली की 25 वर्सां जाली की तो आनी मुखार तो वाचता तो मेसचो ना आनी मुखार तो लेख इसारतलो वयगी 15 वर्सां तो येते आसा की पूण कितें तुवें वाडीक घाले कितले तुवें जोडले की तो इसारतलो लेख इसारतलो तेजे लेख इतले जावन आसा तुजे निमतले कितले तुवें आत्मे तुवें बचाव केले तुजे निमते कितले आत्मे तुवें विभाड केले ते लेख तो इसारतलो तुजे उतरा वरवीं तुजे साले वरवीं तुजे सेवे वरवीं तुजे गुणा वरवीं तुवें कितले जाणांक म्हजी वळख दिले ते इसारतलो आनी कितले लोकांक म्हजे तान पयस सांगतो कारण जालें ते दोनूय इसारतलो आनी म्हाका तो शाबास कितें इतले वर्सां ताणें सेवेंत आसा गे ना आमकां मेळचें एकच नाणें जावन आसा पूण लेख तो इसारतलो कोणाक सडीत दिला तांचे तान सडीतच तो इसारतलो कोणाक उणें दिला तांकां उणें जावंक पुरो त्या सोराक खाली अर्दे वर मात्र मेळ्ळे वयमू निमाणेक अर्दे वर ताणें आपणाची काकोळत मागली पातका तो वळखलो तो मागीर बचाव जालो
तशें म्हण घेन आनी जायते वर्सां तांचे जियेतले आसा तांकां खाली अर्दे वराचे मात्र विसरना इतले वर्सां तुवें आयकले इतले देण्यान तुका हांवें दिले कितले वेळ तुवें म्हाका पाटी दिले 5 असले कितले केले की तो मागीर लेख विसरूंक सुरू करतलो देखून केदींच आमच्या फायद्या खातीर जावंक नजो बदलाक ह्या मोगान ही सेवा जावंक जायची आतां मोग आसल्या कडेन फायदो ना जाल्यार आमी आयकुया कोरिंथीन बरयलें पयलें पत्र हांव 13 आनी ओळ 5 कितें सांगता 1 कोरिंथीन चॅप्टर 13 वर्स 5 कितें सांगता मोग आसल्या कडेन ही फायदो आमचे कितें रिटर्न्स कितें मेळटा पयशे कितें ते आमी सोदिना 1 कोरिंथीन चॅप्टर 13 वर्स 5 मोग मर्यादी विणे सलाना स्ವಂತ आदाय सोदिना रागार जायना अपकार मनान दवरिना अन्याय पळोवन संतोष पावना बगार सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता तातूंत स्ವಂತ आदाय सोदिना म्हणून आयकलें वय म्हळ्यार आमचोच फायदो आमी ते सोदिनात मोग आसल्या कडेन कोण मोगान करता पळय ते मोगाची सेवा म्हणटात पळय आमचेच फायदो न्ही तातूंत हेरांक बरेंपण जावचे खातीरच त्या खातीर आमी वावर करूंक जायची केन्ना आमी फायदो सोदचे न्ही आनी हितून सोंसणीकाय आमी सोडचे न्ही आतां इतले वावर केले आतां थोड्यांनी विनवणेची मागणी येवन आसा साबार वर्सां आनी कित्याक अशें जाते आसा आनी कित्याक लोक मुखार येनात आनी कित्याक लोक भावाची साथ दिनात या लोक सुदारनात या वस्ती रितीर हांगा जायना अशें पर आमी चिंतून घेवन सोंसणीकाय आमी सोदचे न्ही जावंक पुरो देवाचें काम आसा पळय देवाचें कामच तशें जावन आसा आतां आमी कितें ओमता पळय साबार वर्सां जावन ते आमी लोवतले आतां ओंपलेले आतांच आमी लोविना खंयचे म्हणे तुमकां अशी एक शेत कळीत आसा की एक असो गादो कळीत आसा की थंयसर तुमी एक बी ओंपले आनी त्याच दिसा त्याच राती तुमकां रूख जाले या फळ दिले खंयचे म्हणे गादो आसा गी अशें ना कितले गे वर्सां आमी राखून रावंक जायचे वय मू जेजून एकडे सांगूंक ना गी ओमतले एकले लुवतले आनी एकले म्हणजे सांगूंक ना गी आमकां जावंक पुरो आमकां ओंपूंक दवरला लुवंक आनी कोणाक कितें दवरला त्या काळार दमदुतांकी जेजून सांगता तुमी ओंपिनातल्या शेतांत हांव तुमकां धाडटे आसा म्हळ्यार ओंपल्यार दुसरें न्ही पूण तुमी आतां लुवतल्यात त्याच प्रकार आमकां घडोवंक दवरला लुवतल्यांक जायते आसूंक पुरो दुसरे कोंबणे आसूंक पुरो केन्ना आमी सोंसणीके सुकची आनी ह्यो एक मोग जावन आसा आमी आनीकी सोंसणीकेन राखून रावता पळय वो एक तराचो देव आसा मोग जावन आसा आमच्या मोगाचे मनशाक खातीर आमी राखून रावनात गी त्या प्रकार कोण आमचो एक मोगाचो मनीस येता इतल्या वरार येता म्हूण सांगला आनीकी येवंक ना जाल्यार आमी राखून रावनात गी तो येयला उपरांत आमी रागार जाता गी आनीकी राखून रावता कित्याक मोग आसा देखूनच सोंसणीके आसले मोग आसले कडेन ते सगळे सोंसून व्हरता म्हण तुमी आयकलें न्ही की मोग म्हळ्यार सोंसणीक जावन आसा हे सोंसणीकेचें फळ आमी जोडूंक जायची जेरेमियाच्या काळार पळया तो एकलो प्रवादी 40 वर्सां त्या देशांत जुदाच्या देशांत प्रवादी जावन आसलो एकलोय साहित्य देवाक वळखून पाटी पडटलो ना ताच्या काळार 40 वर्सां पर्यंत राई बदलूंक ना ताच्या कुटुंबाचे बदलूंक ना ताची सैरे बदलूंक ना कोणी बदलूंक ना बदलाक तोच एक देशद्रोही म्हणून ना ताका बंधन घालचे आसले एक फावटी बांयंत उडयले आनी फावटी ताका बंधन घाले आनी फावटी आनी कितें करूंक पळयलें जीवशी मारूंक पळयले एकलो साहित्य बदलूंक ना जाल्यार ताणें सोंसणीकें सोदूंक ना कशें पळया आनी कितें मागूनच रावलो दानियेल पळया देवाचे पर्जे बसत मागतलो पूण ताका सुटका मेळना तो जिवंत आसता पर्यंत तांकां गुलामपण तांकां सुटका मेळना पूण मेल्ल्या उपरांत मागीर ते सुटलेले मागीर जावंक पुरो आमी आतां आसतना ती आमकां ते एक प्रतिफळ या पळोवंक मेळना आसूंक पुरो पूण आमी गेल्ल्या उपरांत ते प्रतिफळ मेळोंक सुरू जावंक पुरो मागीर जायते देवाची महिमात पळोवंक मेळटली आतां आमी कितें ओमता पळय ताजे मागीर देवाची महिमात आमकां पळोवंक असले एक सोंसणीके आमचें तें आसूंक जायची सोंसणीके आमी होगडोवची न्ही जायते आसा पळोवंक गेल्यार आमकां आतां इस्रायल पळयत जाल्यार 400 वर्सां सोंसणीके दाखोवंक ना गी मागीर पळय देवाची महिमा कशी पळोवंक मेळ्ळी तांबडो दर्यो 2 भाग जाले पळय तशें आमच्या जिवितांत ते तांबडो दर्यो 2 भाग जाता त्या खातीर आमी सोंसणीकेन ताका आनीकी मागूंक जायची आनीकी उर्बेन आनीकी कुरपेन आमी तेजी सेवा करूंक जायची आनी आमी हेरांक उपकार पळोवची आसा सेवा आमी करता जाल्यार तेन्ना देवाची कृपा खंडीत जावन आमचें तें काम करता ना जाल्यार ती काम करिना आमकां सोण वयता तूं आनीकी तुजे फायदो जाता की सोण वयता आनीकी सोंसणीकेन तूं फुरपुरता की सोण वयता आनी भावार्थ नासता तशें सांगत आनीकी मेळोन घेता तांचे सांगता संबंद तूं चड करता की ती मागीर सोण वयता आतां जर तर तुमी आनीकी हे कुरपा तुमी होगडले जाल्यार परत ते जोडूंक जाता गी जायना परत आमी जोडयत गी ती कुरपा म्हज्यान जायना मगे पाटी सरचे गी एंड्रो बाजारान एका शिकोवण्यान सांगलें एक फावटी वस्ती रिती जालें खंय एकलो तरणाटो भाव ताका मेळोंक येयलो खंय हांगा बेसमेंट लागीं येवन घेवन सांगा लागलो खंय ब्रदर तुमचें शिकोवण 15 बजे शिकोवण सक्टान शिकोवण भारी बरें जालें तुमी धैर्यान तुमी सुवाता पार करतात सत आसा तशी तुमी सांगतात पुराय बरें आसा पूण हांव एकच एक पाळिना म्हणून सांगलें की म्हज्यान पाळूंक जायना म्हूण सांगलें की वय मू आयकलां की तुमी म्हज्यान पाळूंक जायना म्हाका ह्या सतान म्हाका रावंक जायना म्हणून उक्त्यान ताणें सांगलें की मागीर तातूंत ब्रदर अनेक दाखलो दिलो एकलो भाव 7th आसलो भाव हांगा मुखार येवन घेना म्हजे बिझनेस आसा म्हाका फट मारिनासतना बिझनेस करूंक जायना देखून म्हाका फटी मारी दीस म्हणून घेना तोय सांगून गेलो की पळया
इतले शिकवण दिला उपरांत इतले देवाचे उतर प्रगट केला उपरांत म्हज्यान जायना म्हणल्या उपरांत देवाची कृपा मागीर काम करता गी हांव पाळिना म्हणल्या उपरांत देवाची कृपा काम करता गी सुरू आमी सांगलें की जे कितें आमच्यान जायना ते देवातान ते जातास देखून कितें आमी होगड्या लावपले ते परत जोडोवंक देव आमकां वाट उक्ती करता आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 50 आनी वळ 7 कितें सांगता आनी 12 तुजे सडवणेचो संतोष तुजे सडवण्याचो संतोष परतून म्हाका दी परतून म्हाका दी किर्तनांत दावीद कशें मागता पळय कितें ताणें होगड्या येयलें एका व्यभिचारा वयर ताणें होगड्या येयलें म्हाका परत ते सडवण्याचो संतोष म्हाका दी म्हणून ताणें सडवण ताणें होगड्या येयलें एका पातका वरवीं एकल्या जेवशे मारले एक वेबिचार ताणें केल्ले ताणें होगड्या येयल्ले आनी तो कशें परत जोडटा तांतून पयली वळ आमी आयकुया फर्स्ट टायम आयकुया काकुळत म्हजी कर काकुळत म्हजी कर देवा तुज्या तिरमोगान तुजे वोट दयाळायेन अपराध म्हजे पुसून काड देवाले की काकुळत मागून ती आमी परत आमी जोडूंक जायची कितें आमी होगड्यायला पळया ते आमी परत जोडूंक जाता आतां आमकां कळीत आसा खंयच्या कारणा खातीर आमी ती कृपा होगड्यायला ते आमी देवा मुखार आमी खालत्यापणान ते वळखूंक जायचे वय ह्या कारणा खातीर हांवें होगड्याले सोम्या आनी मुखार होगडूनसना आमी वळखूंक जायची दावीद परत ते पाताक केन्नाय करूंक ना ताका पाताकाचे जायते अवकाश आसले पूण वेबिचार म्हणजे पाताक पत्त्यान केदीकच ताणें करूंक ना एक पडे सुकून पडलें वय मागीर ताणें पत्त्यान तो संवसारा फाटी वचूंक ना पेद्रू पत्त्यान गेलो गी नाकारूंक जेजूक नाकारूंक गेलो गी म्हजें जायना म्हणलें गी या त्या भावा बरी म्हजें पाळूंक जायना या भावा बरी म्हाका फट बरें बिझनस करूंक जायना म्हूण सांगलें गी कृपा मागले कृपा दी म्हाका म्हजें जायना वय पूण तुज्यान जाता कृपा दी म्हणून मागास दी पयलीं आमकां जावंक पडटा तें सडवण जेजूक वळखले वरी जेजस स्वामी म्हणून घेवन आमच्या वंटांनी उसारल्या वरी ती सडवण आमकां मेळटा पयलीं सडवण मेळचें पूण दुसरे फावटी केवळ जेजस स्वामी वळखला मेळना पाताक वळखल्या वरी मेळटा काकोट मागल्या वरी मेळटा वय हांवें होगड्याला वय म्हाका परत दी हांव परत होगडूंच ना देव लेक विचारतलो पयलीं तुका कृपा दिली न्ही ती खंय गेली की विचारतलो तेन्ना हांवें सांगितलें वय हांवें होगड्यायला पण परत होगडूंच ना म्हणून सांगल्या टायमार देवाची कृपा परत देंवन येतली आनी दामाशान देंवन येतले अदीक मापान देंवन येतले आनी की कृपेन बरोवन आनी की चड आमी सेवा करूंक ताचो मोग करूंक आनी फळ दिवचे एक रूख जावंक तसले आमी जावंक पावतले देखून देवाची कृपा आमी चड मागून घेवन ह्या एकवटान रावन जिवीच्या एकवटान रावूंक आमी खुशी व्हरया पळयता तुमचो मजत आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पळयता तुमचे नवी आमीन